हाथम से भक्ति पनी जोड़िया दौड़े दंपिया ऑर्थोदीस मखानी तुखा देवान फावो केल्या खातीर निथळ काळसा मनान त्रयेक देवाक अर्घान दिव्या एक कुटुंबांची वीत संगतपणाची जीवीत बुरिया वही बापई भुरगी गोव बैल सेजारी काम बरी भलायकी हे सगळें दिल्ल्या खातीर देवाक अर्घान दिव्या हो थोडो वेळ आमच्या सजीवीताचेर नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करता आसतना पवित्रत्म सदांच आमच्या सांगात आसूं दी मेठा मेठा नीम पावलां काडटना आमच्या जिवीताची तो आमकां ताची मसत दिव दी आमची मत नितळ करून दी मन प्रत्येक रितीन ह्या वेळार रेथरेच्या दुसऱ्या दिसाच्या फळाबरीत नियाळा खातीर मागया तेरे लिए मैं
आणि बहिणी हालेलुया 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 थैंक यू जीसस प्रेज यू जीसस लव यू जीसस जय जय तो कसमिया जीसस वाक्यनी तो कसमिया जीसस आराधन तो कसमिया जीसस होकलिक तो कसमिया जीसस वंदन तो कसमिया जीसस येशुवे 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 स्तुति हालेलुया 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 मुझे ले जा यीशु के चरणों में मौन रविया तू हंगा साई कुट मचे संधे घरा साथ या कुट मसो सांदो बाहर सा पर गावंत सा तुझे खातीर दीस रात वावर करना सा जाऊं पर तुझो गोव जाऊं पर तुझी बाईल या भुरगी या आवई बापई ती बावडतांत वाडलेली जावन आसात पवित्रत्म्याची सकत तांचेरी मागिया आमच्या मागण्यान तांकां अथमीक बुजावून मेळटली पवित्रत्म्याच्या सक्तीन बळान जनवायेन ती मरतली हर एका संध्या खातीर मागिया अपरिमित मोग करसो तो जेजू तुझे आणि मुझे सांगता असा हर एक आमच्या मेठा मेठाणी तो आमकां राखता समर्पण दिव्या हर एका बापा भयणींक जिंकी ते हांगासर ह्या दोन अडस्वरांनी घडोवंक आसा ते सगळे सोमयाच्या पायांत तळा दवरया उक्त्या मनान आमी स्विकार करूंक सोमयाची सकत आनी बळ आमच्या काळजा मनांक मागया सगळो आमचो अहंकार कितें आसा मुझे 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 म्हणले मुझी धोरणां कितें आसात सगळीं सांडून मोगान सांगाता सॅक्रिफिसाचे जीवित जी होऊनची कृपा त्यास सोम्या थावून ह्या वेळा मागिया आमच्या बापा स्रिगींच्या तुझे नाव पवित जाव तुझे राजम खाईव तुझी कुशी सरगार सता तशीच संसारान जाव आमचो दिसपट तो ग्रास आसम गांधी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातखां बगस आनी आमकां थाळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमीन गुड इवनींग कशीं आहात काल म्हाका एक बेजार जालें गेल्या उपरांत सकाळीं म्हज्या मोतीक आयलें हांव मुखार भोंवून आसलो सायडीक आसल्ल्यांक हांवें गंडेंस करूं ना म्हूण बेजार ना म्हूण कांय करूंक जायना बेजार जाल्यार आज म्हणी कितें म्हणी जाता पळय हांवय मू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवाक आमी कित्याक अर्गां दिवंक जाय आज ह्या वेळार ह्या घडये आमी देवाक कित्याक अर्गां दिवंक जाय कित्याक सांगा व्हडल्यान सांगा मास्क घाला आयकना म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर सगळ्या जिवितांत जालें तें जल्मातावन आज मसोर ह्या घडये आज आतां कित्याक आमी अर्गां दिवंक जाय आयसो दीस फावो केल्ल्या खातीर बरें आनी गुंडायन आमकां ओ तुमकां जेजून आपण हाडलें व्हेरी गूड येस त्या देखून मागीर आनी कितें इल्लें
आमका या रीति रे घेवंक फावो केला काय तर तर भायर आसले आनी कोणाय अर्घां दिवंक चिंता नाका. ओय आमकां फावो केला देखून अर्घां दिचे वय ताच्या आनी गुंडायन बेजार करनाकात आं. येस ताच्या आनी गुंडायन रखिल्ल्या खातीर तुमी खंय सर्वस्व आसा तें सांगिनात. आतां कुणीक गिफ्ट दिता आसतना तुमकां संतोश भोगता गी. प्रत्येक जावन न्हू कापड हांडिल्यार वय मू घरा काबडांत फुल्ल कापड आसल्यारय उन्नी दवरूंक जागो ना जाल्यार उन्नी पुता काबड जाय जाल्यार न्हू वेटां कापडां दिवचें बंद करचें नाका वय गी. एका दिसांनी मरता म्हण जाल्यार 99 वर्सां जाल्यार कापड हांडिल्ल्यार संतोश व्हरतो वय मू वय गी न्हय संतोश व्हरतो. घरा सोफा सेट आयल्या नवें संतोश जाता गी ना जाता गी ना तरी बटी उडोवन पडता हांव कितलें बरें गिफ्ट मेळ्ळें आमकां बंगार मेळ्ळ्यार गिफ्ट मेळ्ळ्यार वय गी न्हय. तेंस मरणाच्या घरांत तुमी कापड व्हरून दिया संतोश जाता गी खुशी जाता गी. गोदरेज व्हरून दवरया थंय सोफा सेट व्हरून दवरया संतोश जाता गी. संतोश खंयसर आटापून आसा गिफ्टांत गे या आमच्या मोतींत वय मू. देवाक हांवें अर्घां दिवंक जाय ह्या घडये ह्या वेळार तुमी सांगलें सारकें सगळें सारकें. इतलीं वर्सां दिलीं बरी भलायकी दिली हरी तरेक येवंक फावो जालें तें जालें हें जालें सगळें सारकें. ह्या घडये प्रत्येक रितीन आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय एकच एका कारणा खातीर कितें श्वास सोडून आसा तितल्याच कारणा खातीर ह्या घडये मुसर आत्तां आदल्या मिनिटांत कितलीं जाणां मेलीं कोण ना सारकें. ह्या सेकंडा मुसर देवान म्हाका आनी तुका श्वास दिव न्हू जिवन दवरलां त्या देखून देवाक अर्घां दिया. उरलें पुरो मागीर येता बरी भलायकी तें हें रितीर घेवचें सगळें वाटेर येतनाच पडलें जाल्यार रितीर कोणाक वय मू. प्रेज लॉर प्रेज लॉर हालेलुया. लिवींग इन द प्रेजंट म्हळ्यार तें ह्या घडये खातीर एक मॅट काडटा आसतना त्या मॅटा खातीर देवाक अर्घां दिवचें न्हय. फाल्यां मॅट काडूंक आदार दी देवा न्हय ह्या मॅटा खातीर देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय. दॅट इज वाय श्वास दवर न्हू कोरोना तावन राखूं न्हू सगळें आमच्या अवघडा तावन राखून देवान आमकां बऱ्या भशेन हांगासर बसूंक आदार दिला त्या देखून देवाक अर्घां दिवया. उबी रव्या ताळयो पेटोवन हें गीत आमी गाव्या. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಯೇಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ಯೇಸಯ್ಯ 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 ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಯೇಸಯ್ಯ
ಸದಾ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತಾನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತಾನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು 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 ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ ಯೇಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ನೀನು ನನ್ನ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ನೀನು ನಿನ್ನಯ ಕರೆದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನಯ ಕರೆದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನಯ ಕರೆದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಯೇಸಯ್ಯ ಓಹೋ ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಯೇಸಯ್ಯ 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 ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ಗಡಿದಿಲ್ಲದೆ ಯಾವಾಗ ಜೋರ ಅಂತ ತಳಿಯು ಪೆಟ್ರೋ ಒಂದಿನ ಬಸ್ಸು ಯಾ ಹರಿ ಇಕ್ಲಿ ಓಡ ತಳಿಯ ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್.
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बस आज मका मुखार रेवीत कि संगा गे हमें टीवीर पड़े तुमका पड़ोंग दिसता मत यस आता दादले आसा जायत जन फाटल्यान बसल्यात कित्या कित्या लेडीज फस्ट न्हय वैमो फाटल्यान बसल्यात पूण दादल्यांक एक सवाल आसा म्हजे आज जाप दितात म्हूण चिंता दितात मू दिना जाल्यार रावयता दितात मू येस थँक्यू तुमकां टेन्शन जाता वैमो सकळांक की टेन्शन जाता की ना आनी आमची सवय काले टेन्शन जाल्ले तक्षणा कितें करतात करजमा दिल्ले रावयतात कितें तें टेन्शन टेन्शन जाल्ले तक्षणा आवय फस्ट सांगतात उदा कितें मूड ऑफ तुमकां तांकां नायन्टी जाय सिक्स्टी जाय आनी कितें जाय वयमू हांवें एक सकेदाळे चिंतचें जर दादल्यांक टेन्शन जाताना सोरोफ येतात तर बायल मनशांक टेन्शन जाताना दादल्यांक म्हजी एक सलाह आसा स्त्रियांक दिया वयमू वयगी भवन आनी बयन चिंतूंक जाय जर तर आमकां टेन्शन जाता आमी सोरो दिता वाणी वगैत रावता वाणी कितें केल्यार कांय प्रोब्लेम ना बायलांक टेन्शन जाताना तांणी कितें करचें जीब साबल्या कितले पटी गोत्तना म्हाका साबल्या की तुमी साबल्या मू वेरी गूड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांवें तितलेंच म्हणचें भुरगीं आतां इल्लें टेन्शन जालें गेलीं बायकां न्हू आनी सिगरेट ड्रग्स वयमू आवयांक दिया जर म्हाका ताचें वायट कळना हांव चिंता टेन्शन रिलीज करूंक हांव हें सगळें काणयता जाल्यार घरच्या उरल्या सांद्यांक दिया न्हय तांकांय टेन्शन आसा वयगी न्हय सारकें न्हय आमी समजून घेवंक जाय आमी खंयसर वेता म्हणून परतर नेट्यांच्या रितीर गेल्लो ते सगळ्या घरच्यांचें कंप्लेन कितें म्हळ्यार कितें कंप्लेन मागणें करताना आमचो पूत खंय येता न्हावंक वेता मागणें करताना म्हजो पूत भायर आंगडी आसा मागणें करताना म्हज्या पुताक केदळा तुफोन येवचें केदळा तुमच्या घरांनी घडटा गे मागणें घेत नात कोणी अशेंच घडता वयमू आतां यू टर्न काणगेचें कशें काणगवचें तरणाट्यांक हांवें सांगलें तुमकां चेंज जावंक जायना वयगी कितें करीत आतां यू टर्न कितें सकडांक की बाथरुमाक आपोवन व्हरचें थंय मागणें करचें कितें म्हळ्यार भुरगीं आयकनात भुरग्यांक मागण्याच्या वेळार मागणें करूंक नाका कोण हें सवय केल्या बाबा आनी भयणी आसा आमच्या घरांनी भुरगीं मागण्याक ना जाल्यार तांकां तांचें फ्रिडम म्हणून दिवन आज कितें जालां एकीकलींत मागतात घरा पयलें सांगात आ मागतल्यात बाबाट म्हणलो खंय गेला आज सांगात आ मागचें खंय गेला आज बेंदोरी इतली व्हडली फिरगस कितले जाणां तरणाट्यांचे बोट उबारून सांगीत हांवें आसात म्हणून वयगी सारकें मू आज कोणें जर तर म्हाका ओनर न्हू म्हजी आंटी हांगा आसा पप्पाची भयण आसा हांगा ती आमी सांगात वाडयलें एकाच घरा जर तर तांणी ओनर न्हू म्हाका इस्कलाक व्हरनातलें इगर्जीक व्हरनातलें जाल्यार हांव आज याजक जातो ना सारकें जर म्हज्या मालगड्यांनी सदांनी तेर्स म्हणनातलें जाल्यार हांव आज ह्या जग जावन ह्या स्थितीर आसचो ना समजून घेवंक जाय बाबा आनी भयणी आमच्या वडिलांचो बाबाडत आमच्या वडिलांनी आमकां शिकयल्लें जर तर ते तुमी तुमच्या भुरग्यांक दिना जाल्यार देवपण्या खातीर मागतलें हांव तितलेंच वयगी बरो कळ्ळें जावय जाय म्हणून मॅट्रिमोनियल सोदता तितलेंत बरो करचें कोणें ताका कोणें आमी आवय बापायन न्हय गी वयगी न्हय तांचो बाबाट एक धाकलो दिवंक हांव आशेतां हांव जॉयन जाल्लो 2003 म्हापसा गेल्लो गोंया थंयसर गेल्ले तक्षण
एक 10-15 दिसांनी मुझा या हाताक समकळू दिले. समकळू म्हळ्यार गोत्ता तुमका विमो समकळू एक दोन न्ही सदां न्ही तूं वाडून आसात. 18 समकळ आसले या हातांत. हांगा थांबाक 3-4 आसले. सगळ्या हाताक 18 समकळ. कितें सगळें ट्राय केलें सांगलें पुरो. लंब केस आसलो तेंय बांदलें. नेल कटरान कट्ट केलें. उणें जाताय चड जावनूच आसा. उणें जायना. 18 जालें. थोड्या दिसांनी 3 म्हयने उपरांत ऑक्टोबरान घरा येवंक आसलें. आयिल्ले दिसांत मम्मी कडेन कितें सांगलें समकळ पडलें हातान. मम्मी म्हणाली कांय ना न्ही दे सकाळीं पळोवया. सकाळीं उठलें तेक्षण ये म्हणाली. आनी सकाळीं हांव उठलें तेक्ष मम्मी कडेन सांगलें गेलो हाडलें समकळा विशान. तिणें थोडो कुळीत कितें खान गेलें आनी कालें गे म्हजो गोडो तुमचो गोडो दोंगर कालें प्र म्हणटात मू तें खान उडयलें आनी सांजलो रेसाक आंगोवन घाली. म्हाका सगळीत ना. दुसऱ्या दिसा सकाळीं हांव उठ्ठां तें जावन 2021 जालें. आज मुसर म्हज्या हाताक एक समकळ ना बाबा आनी भयणी. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका पातयोंक आजुनूय जायना. म्हज्या शिकपा परमाणें म्हज्या तकलेन म्हाका आजुनूय समजना खंय गेलें तें. ती सोबा वाडत वय मू तुमी मीस कालें कितें घरा प्रोब्लेम जालें कांय चड उणें जालें. आमगेरी म्हणटात तुमगेरी म्हणटात कितें म्हणटात आबाक मीस दिजारलें पुता वय मू मीस दितात. मीस भेटोवन जालें प्रोब्लेम सॉल्व जालें. बा वाडत. फिलॉसॉफी शिकयना. थिओलॉजी शिकयना. कितें म्हूण कळना आमकां. पूण देव आसा म्हूण दाखोवन दिता वय की न्ही. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर शिकप सगळें गी. शिकप आमकां सगळें दिता गी. कितल्या जाणांक भुरगीं आसात हांगा. कितल्या जाणांत वयर गेला ताका लज ना. कित्याक देवान दिल्लें वर्तें देणें भुरग्यांचे हात सकला गेला. यू आर ब्लॅस्ड वय मू तुमी भाग्यवन. कितलीं जाणां भोवन आसात थंय हांगा मागून आसात भुरग्यांच्या देण्या खातीर. तुमकां बरीतलीं बरीं भुरगीं देवान फावो केला. त्या देखून तुमी देवाक अर्घां दिवंक जाय. आनी आमचें चिंताप कितें. शिकप आमकां सगळें दिता वय गी न्ही. वय गी शिकप सगळें दिता. म्हज्या पुतान हें शिकाचें दुवेन तें शिकाचें तें शिकाचें आनी सर्टिफिकेट मेळाचें. सर्टिफिकेट मेळाचें. नॉलेज येचें आनी एक्सपिरियन्स जायचें. सर्टिफिकेट मेळाचें आनी सर्टिफिकेट सगळें दिवंक शकता गी आमकां बाबा आनी भयणी. एक सवाल म्हजें. एज्युकेशन डज इट गीव एवरीथींग. तुमचे पैकी सगळीं तुमी बायल मनशां आसात रांदतात तुमी वय मू घरा रांदतात मू रांदतात वय की न्ही. सर्टिफिकेट आसाय बट यू आर गूड कुक्स वय की न्ही. सर्टिफिकेट आसाय. हाव डू यू प्रूव. आमच्या भुरग्यांनी खंय गेल्या रे फस्ट इयरचे लिंबो कानून धांवल्या रे व्हडणी कुलरांत. म्हज्या पुतान म्हज्या दुवेन वय की न्ही फस्ट इयरचे पांयांक गोणी घालून पोडून मरून धांवल्या रे व्हडणी फस्ट सारकें वय की न्ही. जिवितांत कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिशन रेस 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 म्हणून धांवणूच आसतात. ह्यास शिकपांत सर्टिफिकेट फाटल्यान भोंवतां भोंवतां भोंवतां. तुमी कूक कूक जाल्यार तुमी रांदता जाल्यार सर्टिफिकेट तुमकां गरज ना. हांव एक यासक वय मू म्हजे रे घेया सर्टिफिकेट. शर्मावन दिता रितीर दिता सर्टिफिकेट आसाय ना मू. सर्टिफिकेट सगळें म्हण आमी चिंतलां. भुरग्यांच्या मतींत रिगोवन गेलां कितें. फस्ट आयल्यार मात्र म्हाका फस्ट आयल्यार मात्र म्हाका गिफ्ट मेळटा. फस्ट आयल्यार मात्र म्हाका सायकल मेळटा. फस्ट आयल्यार मात्र म्हाका मोबायल मेळटा. तेंस तुमी करतात सेल्फीश. भुरगीं चिंतात कितेंय जावन बाय हूक ओर क्रूक कालें गेल्यार व्हडणी फस्ट इयरचे नाल्यार हायस्ट मार्क काडीचे. चिटींग केल्यार परवडना. मार्क्स आयल्यार जालें सर्टिफिकेट आयल्यार जालें आय एम नॉट बॉदर्ड. म्हाका गिफ्ट मेळटा. आज भुरगीं घेवन चारच आसात. कोणें केलां भुरग्यांनी गी आमी वेगी समजतात मू हांवें सांगिल्लें.
हें आम्मी चिंतूंक जाय आज मुझे भुरग्यांक तशें जायचें जाल्यार कारण कोण मागीर आमी बोमरता हांव कित्याक सगळीं आमच्या शोकेजींत आज भुरग्याच्यो सर्टिफिकेट आसात मॅडल्स आसात शिल्ड आसात सगळीं शोकेस भरल्या जागो ना पूण म्हजो पूत म्हजी धूव म्हजे सांगाता ना सारखें खंय गेलें सर्टिफिकेट शिल्ड सर्टिफिकेट मॅडल्स फस्ट आयिल्लें खंय गेलें आज कितल्या जाणां वडिलांक तुमकां तुमकां टेन्शन ना गी बेजाराय ना गी डिप्रेशन नातिल्लें गी कश्टान तुमी नातिल्ल्यात गी आज म्हसर जीव आसात गी ना जीव आसात गी ना आमच्या भुरग्यांक इतलेशें टेन्शन आयल्यार पुरो दोरी नाल्यार शॉल काणून उम काडटात तुमकां कोणें शिकयलें हें कस सोसूंक टेन्शन सगळें सोसीचें डिप्रेशन जाल्यार कितें करचें कोणें शिकयलें तुमकां कळिता देवान दिल्लो जीव तो मोलादीक तो जेसू कितें जाल्यार आमकां सोडून घालिना आमच्या भुरग्यांक आज कितें शिकयलां आमी तुमच्या वडिलांक तुमी चेप उखलूंक जाय तांचे वरवीं आज कितलें टेन्शन जाल्यार उणी तुमी आज निट्ट उबे आसात तुमच्या भुरग्यांक सर्टिफिकेटा फाटल्यान गेल्यात पयशांच्या फाटल्यान गेल्यात नांवां फाटल्यान गेल्यात परूस परू आसलें काली आवयन म्हणलें तुजे केस कट कर रे म्हणून धावेच्या भुरग्यांक वचून उम काडला केस कट कर म्हणल्याक विमो कितले केसीस आसात असल्यो आमच्या भुरग्यांक धावी पुता शीक म्हणूंक जायना वचून सुयसायड करतात मोबायल नाका म्हणूंक जायना सुयसायड करतात कोणें केलां हें सगळें आमी समजूंक जाय आमी चडाव आतां सिटींत आसा हांव फाटल्यान येता हांव शिकपाच्या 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 ही गरजेची आपूण हाडया मागणी इल्लें शिकोवया ही म्हजी कलती विनंती बाबा आनी भयणी हें गरजेचें कित्याक आमी हरी एकले दाखले तुमकां आज कोणी ओडून हाडूं ना जर भुरग्यांक तुमी ओडून हाडून नातला ही गरजे कितें नातली दोतोनी की फ्री सोडलें जाल्यार वय मू जायत्यांचें आसा म्हाका फ्री सोडा फ्रिडम दिया तुमकां फ्री सोडिल्लें जाल्यार आज हांगा ही गज इतली भरती नातली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इस्कॉलान फस्ट आयलें दोतोनीन फस्ट आयलें म्हाका सोड आसा आमच्या घरा दोतोनीन फस्ट आयलें म्हजी धट्टुचीं भुरगीं आसात सगळीं कुटुंबांत भुरगीं आसात सगळ्यांच्या स्टेटस सारकी तें सर्टिफिकेट काणकोन फोटो वयमू फस्ट आयलें प्रायज मेळ्ळें थंय मेळ्ळें एक मागणें म्हणटा तुमचो भुरगो मिसाक येता सतमंता म्हणटा आमच्या बाबा बऱ्यान म्हणटा तेंय स्टेटस सारकला भुरग्यांक कळोवन दी तेंय गरजेचें आमी कितें शिकयलां फस्ट येवचें मात्र गरजेचें दुसरें कितेंच न्हय इस्कॉला तावण आयल्यात भुरगीं घरा आयलीं आवय बापायचें क्वेश्चन कितें कालें शिकलो रे तूं आज कालें शिकलीं दुवें तूं आज वय मू कितें शिकलीं पळय हांव मर कितें दिलां तें दिलां हें दिलां हाच्या बदलाक म्हजें एक सजेशन सदांणीत इसारा भुरग्याक त्यात धाकटुल्या भुरग्याक कितल्या जाणांच्या तोंडार हांसो हाडल्योय तुवें कितल्या जाणां कडेन बऱ्यान उलयलोय तूं कितल्या जाणांक हॅल्प केलें तुवें इसारतांगी आमी हें इसारतांगी आमी कितें इसारता मार्क्स कितले ताका कितले तुज्यांनी चड गी उन्हें कॉम्पिटिशन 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या देखून समजून घेवया आमी गळिल्ले पयशे आमकां पुरो ना तर दंडक्के होंडक्के पिंडक्के गेले काबार पयशे आमी आसना कुटामी आसना कोणूच आसना उगडास दवरा शोकेज फुल्ल आसतली पूण भुरगें आमच्या संगता आसचें ना अशें घडूंक नजो उबी रव्या एक गीत आमी गाव्या हें गीत आतां एक्शन सॉंग करूंक जाता गी ना करतल्यात गी म्हाका इल्लें बीन दिसता करतात गी ना गी म्हणून करतात मू न
नाजल हाँ हम करना मगिर डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोले इजी आसा पुन बरियान करिया सकना जायत मो यस एक्शन करीजे हम धैरा नाचना तुम्हें नाचता करता मु यस डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला गुरुत्वाकर्षण सड़ सी पाय वैर की कस जता पाय वैर करूंगे वही कापड नेसला परत निगलर आसा थी पुल ग्रेविटेशनल पुल सड़ आसा वही जैसे रे जता तितले नाचूंक प्रयत्न कर मतमा नाचूं उर्बा येता वही करी एसी आसा ते करी गेटी कर अपने थाळ्यो पेटोवणी ढोल बडयचे ढोल बडयचे अशें कर जायत मो करतात गी यस डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला आचा यीशु रे आचा यीशु रे आचा यीशु रे सगळी वडल्या आचा यीशु रे आचा यीशु रे आचा यीशु रे आचा यीशु रे डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला डम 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 डोला रे डोला डम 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 डोला उडास दोरा फिजिओथेरपिस्ट एंत सांगता जाऊं पुरो तुमका थंय करूंक जाता जाल्यार रांगाई करूंक जाय जे फिजिओ ओत्त पुरो आमकां वयमो ओके फस्ट वर्स
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Igdi burdole amche dampiam. Sumya kar gandhi fiam parat. देवाचे उतराचेर नियाळ आमी करतासतना कळस मनांनी थळखर सोमया उक्तें कर आमचें काळीज तुज्या पावलां प्रमाणे चलूंक तुज्या उतरा प्रमाणे जियेवूंक सदांत हस्त्या तोंडान संतोशान दोन दीस ह्या संसारान सारूंक जाय आसचें सर्व बरेपण फावो कर सोमया म्हण मागया नमान मरिये कुर्फेन भरलेले सुमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आनी सदैव फळ जे कुशीचें जेजू मागी वंती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार आमेन बसया फुलासो पुरंबळू फुलाक आमी पोरंबळांत वळखत हांव तर तुका आनी म्हाका कशें वळखतात हेंच सवाल सदांच आमी विचारतां पळया हांगासर एक ग्लास आसा वय मू ग्लास आसा गी तो इल्लो वेळ मुखार येता मागीर पाटी येता हो ग्लास फुल्ल आसा म्हूण चिंता वय गी इल्लोसो जागो आसा पूण फुल्ल आसा म्हूण चिंतया इमेजीन म्हणटात न्हय वयमो आतां हो ग्लास हांवें खान घेवं न्हू हांगासर ह्या फुल्ल इगर्जेंत हांवें सल्लाचें जाता गी उदक सकला पडून न्हूसो जाता गी जाता न्हय जायना जाता चलता चलतना हरी एकल्याक मेळोवन हांव तुमचे कडेन उलोवन हांसून चलता जाता गी ग्लासांतले उदक सकयल पडून असो जाता गी जाता सगळ्यांक मेळोन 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 हांवें सकयल एक राउंड काडूंक आसा जाता गी पूण उदक जाता गी शुअर गी इल्ले म्हणी उदक पडटा गी शुअर कित्या हलता गी चलतना हलता देखून पडता वय मू येस आतां पोडनातले बरी पोडनातले बरी हांवें सल्लाचे जाल्यार कितें करीचें उळू सल्लाचे गी उळू सरल्यार केदाळ मूग जाता ग्लासांतले उदक पियेचे ग्लासांतले उदक सकला पडूंक नजो काली साप नजो तशेंच हांवें सल्लाचे जाल्यार कितें करीचें सांगा म्हाका कितें तें जागृत काय आसाचें म्हजी मत खंयसर आसाचें ह्या ग्लासाचेर आनी ताचे भितर आसल्या उदकाचेर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड समजलें मू तुमकां जर उदक पडनासतना हांवें सल्लाचें जाल्यार कितें करीचें हांवें त्या उदकाचेर आनी ग्लासाचेर म्हजें मन आसाचें आनी हांवें जागृतकायेंत रावपाचें जिवितांत जिवितांत संतोशान रावपाचें जाल्यार कितें करीचें हांवें खंयच्याचे वयर जागृतकायेंत हांवें जियेचें जिवितांत कितें करूंक जाय तें सगळें करीत कोणाक मेळोवंक ताका हांवें मेळा जाय कितें काम करूंक तें हांवें करूंक जाय सारकें आनी खंयसर वचूंक आसा थंय हांवें वचूंक जाय मीट एवरी वन विश एवरी वन स्पीक टू एवरी वन डू एवरीथींग दॅट यू आर सपोज टू डू पूण म्हज्या वाटेर कितें जालें जाल्यार म्हजें गमन खंय आसा जें म्हजें गमन म्हज्या मोतीचेर हांव कोण म्हणल्याचेर आसा जे तितलेंच पाडल्यार पुरो बाबा आनी भयणी धाकल्याक सांगचें जाल्यार कितल्यो जाण आवयो आसात म्हणलें हांगा तुमचें भुरगें बाळां जाल्लें तें जल्मत आसतना ती सगळीं दूख सोन न्हू त्या भुरग्याच्या वयर संतोश पावल्यात तुमी वय मू सगळें विसरलें तुमकां वर्तो संतोश काल म्हळ्यार भुरग्याक जल्म हांवें दिला त्या भुरग्याक जल्म दिल्या उपरांत तुमी घरा आसा सो न्हू भुरगीं हांव टुकता आसल्यार दुसरें काम केलां
घर झडलां वयमो, घर पुसलां वयमो, नितळ केलां, रांदलां, मेळो कसल्यांक मेळलां, सयरी आयल्या तांचे कडेन उलयल्यात, सगळें केलां वयगी न्हय. वस्त्र मूळ नासात म्हणसून त्या भुरग्याक खंय दवरलां, पाळण्यान दवरलां. मोत खंय आसा तुमची? मन मेरा बच्चा है वयमो, मोत खंय आसा? मोत भुरग्याचे वैरा, मोत भुरग्याचेर आसतना भुरगें इल्लेशें रडलें, हा वस्त्र मूळ जावं दी, मागीर पळया म्हण बसल्यात घेव घेत ना. कितें केलें? काम करचें तें सगळें सोडलें आनी धांवल्यात भुरग्याशीन. इल्लें तापडलें, सू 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 केलें, काले म्हणटात म्हण तुमी, तें सगळें केलें आनी फाटीं येवन परतुनी त्याच कामान पडल्यात वयगी न्हय. प्रेज लॉर, प्रेज लॉर, हालेलुया, हालेलुया. आवयची आवयक आपल्या भुरग्याचें खेर काडूंक जाता गी ना, जालें गी ना, समजून घेवंक जाय आमी. हांव जेदना मोतीन दस्कत जाता, टेन्शन करता, बेजारायत आसा, कालें करूंक जाय हांवें. सगळो टायम म्हजी मोत आनी म्हजो आत्मीय विशयान म्हजें चिंताप आसूंक जाय, ना जाल्यार काल जाता. सदांनीत सदांनीत हांव कितें चिंता? हो ग्लास म्हजो, ग्लास म्हजो खाली आसा, हो ग्लास खाली आसा, भरून ना. हांव कितें करता? सक्कड कडेन येता, कितें म्हणटा? बाये म्हाका इल्लो मोग दी, बाये म्हाका इल्लो हुस्को दी, बाये शो मी कन्सर्न, शो मी लव, दीस दॅट, दीस दॅट, वॉट वी बिकम बेगर्स. मागतले मार्गार बसून मागतात ते मात्र न्हय, सदांनीत हरियेका मेट आनी तूं आनी हांव मागतली जावंक पावतली हांव वयगी न्हय. सारके वी आर बेगर्स एवरी डे. घरास जावंक पुरो ताचेडे न्याचेडे मागून आसा हांव, म्हजो ग्लास खालीच आसा म्हूण चिंता हांव. जॉन 10:10 जुवांव अध्याय दा वाक्य दा कितें म्हणटा? आय हॅव कम टू गीव यू लायफ, लायफ इन एबांडन्स. खंय गेलें तें एबांडन्स? आज इतल्या टेन्शनान भरली आमी, इतल्या बेजारायन भरली हांव, संसारांत ना म्हूण भोगता, खंय वचून मोरया म्हूण भोगता. खंय गेलें एबांडन्स? खंय गेलें? कित्या? म्हजें कॉन्सन्ट्रेशन घेवच्यांतच आसा, दिवच्यांत न्हय. मेळ्ळें मेळ्ळें कडेन, मेटा मेटा आनी सगळ्यां कडेन कितें सारचें? खालें दी, खालें दी, खालें दी, पयशे मात्र म्हणना हांव. हुस्को, मोग. आनी आमचें वाक्य कितें? नो वन, नो वन लव्स मी, कोणी म्हजो मोग करिना. नो वन लव्स मी, एक गडी भर चिंतूंक जाय आमी बापा आनी भयणी. नो वन लव्स मीचें अर्थ कितें? कोणूच म्हजो मोग करिना हें सतगी, सतगी. तरणाटी येतात, तरणाटी येवन सांगतात, फादर नो वन लव्स मी. म्हजे एकच सवाल, एक गडी भर चिंतून पळया पुता आनी दुवे, आवय बापाय मोग करतात गी ना? भाव भयणी मोग करतात गी ना? कुटुंबाची मोग करतात गी ना? प्रॉब्लेम काले, द वन हू लव्स मी डज नॉट लव मी, द वन फ्रॉम हूम आय वॉन्ट लव इज नॉट लविंग मी. कोण आतां हांव मोग आशेता तो एकलो म्हजो मोग करना, तें एकलें म्हजें मोग करना. एज अ रिजल्ट सगळ्यांक होगडायलें हांवें आनी चिंतलें जिवी सगळें खालीच वचून सुयसायड केलें. आनी अशेंच घडलें थोड्या तेंपा आदीं. एक आवय आनी एक धाकटुलो भुरगो ब्रिज, व्हडलें ब्रिज, ब्रिजा वयर चलोवन चलतात. हात धरून वसून उंता आवय, सीसी कॅमेरा रेकॉर्ड जावडून आसा, चलून उंता आसा. वसून उंता आसतना मुखार पावता आसतना सडन आवय भुरग्याचो हात सोडटा, ब्रिजा वयर सोडटा, उडता. बोगा पितलें तर बाबा आनी भयणी, आवय मेली, भुरग्याची गत कितें? भुरग्याची गत कितें? तरणाटे सुयसायड करतात, आवय बापायची गत कितें?
कितली वर्सा इतलो सैक्रिफिस करन त्या पुता खातीर त्या दुवे खातीर जिवीत सगळें जरवन वरवन लोन करन ते सगळें करन भुरग्या खातीर हो पूत म्हजो म्हाका आधार जातलो हें दू म्हजें म्हाका सांबाळटलें म्हूण जिवीत दवरलें आज 19 वर्सां आतना 20 वर्सां आतना दू ना पूत ना गत कितें आवय बापायची हें आमी आज समजून घेवंक जाय बेश्टें जिवगात करचो जिवाचें मोला देखून समजनासतना त्या देखून बाबा आनी भयणी म्हजी प्रायोरिटी कितें हांव कितें चिंता जेजू पळया हरये कडेन गेलो तो कोणाडे मागिल्लें ना ताणें जावन दी शिसां कडेन जावन दी लोकां कडेन कोणाय कडेन ताणें मागिल्लें ना तेंत तो शिसांक शिकयता हांव बायलां जिवीत दिवंक म्हणटा जिवीत होगडावं न्हय तुमी ते देखून मागून भोवनाकात मागून मागून भोवनाकात आमचें प्रोब्लेम कितें हांवें सांगिल्लें जायचें हांवें चिंतिल्लें बरें जायचें म्हाका बरें आहलें मेळाचें आनी आय शूड बी द डिसिजन बॉडी दुसरे कोणीन जाव नजो त्या देखून आज आमच्या घरांनी लढाई आय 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 गोल्डन रूल आसा बायबलांत कितें तें गोल्डन रूल कितें बायबलांत गोल्डन रूल आसा आयकल्या गे तुमी ना माथे वचा शुभवर्ता म्हणून गोल्डन रूल म्हणलें हेडींग आसा आयकलां की ना तुमी विद्येवा म्हजो कुराण वाचतात कितें बायबल वाचतात वय मू वाचतात की ना थंयसर एक गोल्डन रूल आसा डू अन टू अदर्स काल सांगला हांवें वॉट यू वॉन्ट देम टू डू टू यू जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी आशयतात तेंच तुमी हेरांक करूंक जाय ना जाल्यार कितें जाता बाबा आनी भयणी आमी म्हणटा बी नायस टू मी बी कायंड टू मी बी पोलायट टू मी मागचें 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 दिया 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 ससनाक आमच्या जिवितांत आमी कंप्लीट जायना फूल जायना तर आमी कितें चिंतूंक जाय आमी चिंतूंक जाय हो ग्लास आमचो फुल्ल आसा वय की न्हय फुल्ल आसा वय की न्हय फुल्ल आसा जाल्यार कितें करूंक जाय आसता ग्लास फुल्ल आसा जाल्यार कितें करूंक जाय जर म्हजें जिवीत भरलेलें आसा तर हांवें कितें करूंक जाय सांगा म्हाका हेरांक वेरी गूड हेरांक कितें वांटी जाय म्हाका ह्या पया म्हाका इल्लें जाय कितें वांटी जाय हेरांक आमी कितें बरो नासा आमचे थंय तें आमी वांटूंक जाय तुजे कडेन नासतना तुवें हेरांक दिवंक जायना जर मोग आसा भरला मोग तुमी हेरांक दितात जाल्यार कितें प्रोब्लेम आमचें प्रोब्लेम कितें बाबा आनी भयणी वी आर डिपेंडंट हांव एक पाद्रेप वय मू वय की न्हय तां तुवें दुबाव गी वय की न्हय हांव एक पाद्रेप आनी हांव हांगासर आतां आयलो कारार आयलो देवलो देवण येता आसतना सलोण येता आसतना अशें हरदे मुखार कर बायबल काणकोण येता आनी म्हजें एक्सपेक्टेशन कितें लोकांनी म्हाका गूड इवनींग म्हणाचें बेसांव मागीचें वय मू सारकें कितें जाता तें धाडला 5 जाण म्हज्या मुखल्या नंतर गेले की अर्थ करूं ना म्हाका कितें जाता इगो इज हर्ट वय मू सारकें आनी हांव कितें चिंता बिंदूरच्या लोकांक दोतोन समेत समा शिकोवना पाद्रपांक विश्य करीचें म्हणलें कर्टसी तांकां ना तशें ना तुमी जाल्यार सांगचें हांवें वय मू तशेंच आसात गे ना न्हय पाद्रपा विश करतात मू करा कित्याक म्हणल्यार दीस सगळ्या दिसाक थोडो लोक येवन सोमेळोंक ताका विश करा एक सुरे आसतात ते वय मू ओके आतां माय इगो इज हर्ट आय एम अपसेट म्हाका टेंशन ह्या लोकांक 13 वर्सां शिकला हांव थंयसून रितीरेक आयला हांव रितीरेच्या पाद्रेपाक एक मर्याद ना गी करजी घेवे रितीर 4 दीस वय की न्हय सारकें माय इगो इज हर्ट आय एम अपसेट कोण कारण दुसरो धकलो दिता घरा तुमी रांदतात वय मू
चिंती हाँ एक नोवीस आयली काजरसली सून आयली आनी गोवाक प्लीज करचे खातीर यूट्यूबार सगळें पळयता, सगळें सोदता, आदा बरो व्हिडियो पळयता, सकाळीं ब्रेकफास्ट बरी करीचें म्हूण सोदून सोदून राती न्हीद समेत ना बरें करून ब्रेकफास्ट करता आनी टेबलार हाडून दवरता. मतींत कितें रिएक्शन कशें आसा तास कितलें काम केलां. गोवा कोत्ताय तें गोवा कोत्त ना वय मतो न्हिदल्लो उठला रेडी जालो सुटकोट घालून आयलो आनी ब्रेकफास्टाक येवन बसलो. मतींत इतलें थंडत पळयता केदळ बरें जाता म्हणटा कोण ना म्हणून वयगी आनी अशें पळोवन जा ब्रेकफास्ट जाल्लें तो उठलो वॉश बेसिनाक गेलो हात धुले आनी बॅग काणकोण येता म्हण येशें गी ब्रेकफास्ट कशी जाली ओके बरी जाली. सगलो संवसार पडलो खाली बरी जाली हांवें जिवचें कित्याक हें मोलत ना बायल जावन कित्याक जिवचें आमी सेवा करत तें हें सगळें उलयलें संवसारत नाका कित्याक वो घोव जाय एक बरें जालें म्हूण सांगूंक जायना तें कितली व्हडली लदीन आयली वय मू सगळें सगळीं मतीन तेंत गुवण आसा. आतां टेप रेकॉर्डर प्ले जाल्लें बरी तेंत आसा हांवें जिवचें कित्याक म्हाका मर्याद ना तें ना हें ना इतलें कस काडलें हाका पडून तसोंक ना वय गी तो ताचें टेंशनार आसलो कोण ना वय गी न्हय म्हजी आशा कितें आतां ताची कितें सूख आसा गी ताची कितें सूख आसा गी आनी हांव कितें म्हणटा तस्सू कंप्लीट सुखीदार कोणें बदलूंक जाय बाबा आनी भयणी. ब्रेकफास्ट बरी आसली बरी केली बरें रांदली तुवें एक बरें काम केलें रेस्पोन्स दिवचें ताची जबाबदारी हांवें आशिल्लें बरी जाय जाय म्हळ्यार कितें जाता सगळ्यांक सांगचें तुवें म्हाका जाय जाल्ले बरी जियेचे न्हय हांवें तुका जाय सरले बरी. आज आमी युटर्न काडूंक जाय डू अन टू अदर्स वॉट यू वॉन्ट देम टू डू कित्याक जर तर म्हजेडे मोग आसा हांव याजक आसा आनी तुमी वाटेर येतात हांवूच येता लागीं आनी गूड इवनींग म्हणटा बेस हांव मागीर नाल्यार गूड इवनींग म्हणी म्हणटा तुमी म्हाका गूड इवनींग म्हणटात. एम आय डिपेंडंट आय एम इंडिपेंडंट जेद नांव तुमचें तावण आशेता तेद नांव तुमचो गुलाम जाता फॉर माय इमोशनल बींग हें सगळता घरांनी सासू मायांनी सुने मदें दुसरें कितेंच न्हय हांव चिंता म्हज्या सुनेन म्हाका आज अशें करीचें सुनेक मोतीन नंतना तें कशें करीचें म्हणून मागीर आमी सांगता त्या दीस पळय तुवें तशें करीचें आसलें म्हाका त्या दळाची दूख आणखी आसा सारकें वय की न्हय गरजेचें हें आय नीड टू बी इंडिपेंडंट नॉट डिपेंडंट म्हज्या संगती खातीर जर तर म्हाका मोग आसा हांव वचून म्हणटा हांव इल्लोसो मोग तिका दिता आनी म्हणटा बाय कशी आसा ही कोणी म्हाका ना म्हणूंक जाता गी ना मू आमचो स्वभाव कितें चिंत्या एकली बायल मनीस आसा केदाळे भांगर घालून येता फुल्ल भांगर घालून येता आनी त्या आयतारा एक दीस भांगर कितें घेवणें घालें एक या दोन चेन दिसोवना आमी कितें म्हणटा बरें जालें केदळी व्हडली शो करून येताली आज काले मनीस जालां देवा करगां डॅन्स समेत करी येता आमकां ताच्या बदलाक बाबा आनी भयणी बी इंडिपेंडंट एन्ड वचून इसारा बाय काल जालें दोळे डार्क सर्कल पडल्यात कितें म्हणी बेजाराय आसा गी टेंशन आसा गी म्हजे तावन कितें म्हणी उपकार जायत गी तुका कांय दिनाकात तें उतार परो तुमी उलयल्लें तिका संतोशान भरूंक म्हज्या जिवितांत कोण म्हणी एकलें आसा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हें करता मगे आमी संसार गजीत आज पळय तेन्ना एक चेन घालूं ना बारीक कशी जाली म्हाका कितलें नासताली देवानंत बरी बोध दिल्या देवानंत केलें ताका अशें म्हणना गे आमी टेक यू टर्न टुडे बाबा आनी भयणी त्या देखून आमी आमच्या मागण्यांती कशें भिकारी जाता हांव सांगता आजच एक व्हिडियो पळयतलो हांव थंयसर एकलो सांगता 20 रुपया जेजूक दिवचे आनी म्हणचे 2 करोडांचे बिजनेस दी देवा वय मू ते 20 रुपया कस्टांनी दिवचे पिंदल्ले आसा जाल्यार तेय जाता 10 रुपयांची कँडलां दिवची आनी म्हज्या दुवेक सैरीक तांतूय बिजनेसमॅन आमी वय गी न्हय जर तर जेजू बिजनेसमॅन जाल्लो जाल्यार टाप दिता कोण ना तूं 20 रुपया दिताय आनी म्हाका 2 करोडाची सर तूं करताय अशें
वही नहीं देर ऑल्सो वी आर बेगर सामी कित मुंटा काल मुझे एक बाउलो दुखसा तो गुन कर पुरो जेजू काल एक दोतर करता डॉक्टर करता फिजिशियन करता हीलर करता जेजू मुंटा हाँ सगलोस तुझे लगी येता वी बिकम बेगर्स भवानी बोयनी प्रेयर हमचे इन्वेस्टमेंट करूंक पावता तर आज आमी सांगूंक जाय जेजू म्हाका कितें जाय सगळें तुवें म्हाका दिलां आज मुसर इतलें दिलां आज म्हजें एक सवाल हांवें तुका कितें दिवयेत आय डोंट वॉन्ट टू इनवेस्ट आय वॉन्ट टू गीव सारके सो आज म्हजेर तुवें सगळें दिलां आमचें मागणें कितें तें दी येन दी दुवेक सयरीक जाय पुताक काम जाय गोवाक बरी भलायकी जाय मागता हांव दुसऱ्यां खातीरच पूण जाल्यार केदळां पळयल्यार वी आर बेगर्स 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 कॅन वी नॉट गीव फ्रॉम टुडे म्हज्या कुटुंबांत जरा विचारता आज एक सासू माई जावन म्हज्या घरा हांवें कितें दिवयेत एक सवाल एक आवय जावन म्हज्या घरा उरिकता आसतना आज कितें बरेंपण हाडयेत म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत एक सवाल करा एक गोव जावन म्हज्या जिवितांत हांवें म्हज्या बायलेच्या जिवितांत कितें बरेंपण हाडयेत तें आमी ह्या समजून घेवया ना जाल्यार कितें जाता बायल बायले तावन कितें मेळटा म्हूण चिंता आमी बायलेक कितें दिवंक जाता त्या विशांत आमी चिंतूंक ना केदळय तशेंच पळया एक बापय येता घरा येता गोव येता पी येता तें करता हें करता तीस बायल सकाळीं उठ्ठा आनी तुमकां कॉफी रेडी करता कित्याक सक्रमेंताचो गोव म्हजो आनी हो हांवें तितलेंच करता घरा म्हजी आवय घर जाडटा म्हजी वणी घर जाडटा म्हजी वणी आयदनां दिता मम्मी आयदनां दिता पूण हांव पांयांक पांय धरून टिपाय वयर पांय धरून रिमोट काणगोन वेगी न्हय आमकां दादल्यांक काम करूंक जाता गी कित्याक भायर वचून पयशे हाडटा म्हणटा आमी सगळें काम घरा कोणें करचें बायलांनी करीची त्या देखून आज झगडीं त्या देखून आज कित्याक आनी एकलें तावन घेवचें मास जाल्लें तर आज तुमी चिंतूंक जाय हांवें कशें म्हज्या जिवितांत बदलावन हाडयेत हांवें म्हज्या घरकारांतय हांवें म्हज्या भुरग्यांतय कशें बदलावन हाडयेत हांवें कितें दिवयेत म्हज्या वाड्यांत जावंक पुरो म्हज्या घरांत जावंक पुरो म्हज्या शेजारा जावंक पुरो म्हज्या फिरगजेर जावंक पुरो हर एक पटी आशिल्लें मात्र म्हाका कितें मेळटा हांव गुरकार जाल्यार म्हाका कितें मेळटा वयगी न्हय हांव एक सांदो जाल्यार म्हाका कितें मेळटा तें काम केल्ल्यान म्हाका कितें मेळटा नाल्यार नाका देवान दिलां न्हय गी ग्लास म्हजो फुल्ल आसा कित्याक आमी भिकाऱ्या बरी जियोन आसा तर बाबा आनी भयणी आस्तावन ह्या वाटेंत हांव नव्या वाटेक चलोवंक जाय तर हें गरजेचें तुमी शिकोवंक जाय कित्याक आजार जावचें तुमी कित्याक आजार जावचें कोण सांगता म्हाका सांगा ना फोर्स केल्लें मम्मी डॅडी वय मो वय खंय कित्याक आजार जावचें चिंतूंक अवकास आतां मातसो रावून उलयलो आतां म्हाका सांगा उलया बेन दिसता गी गोव पाटले नात म्हणून मागीर कित्याक आजार जावचें सांगात बस हांव हांव येता ते कित्याक आजार जावचें एक सांगाती जाय जंय एक सुर्य जिवितांत हांव सुडका मेळोवंक जाय आं देखून आजार जावचें आं कालीं जायत जाल्यार वांटून उलोवंक जाता वेरी गूड प्रेज द लॉर्ड मस्त आसा सांग कश्टा दुकान वांटेली जावंक कोणी कोणा कडेन सांगूंक जायना आवय बापाय कडेन सांगूंक जायना देखून देवान जोडिल्ले ते आमी मोडून सांगून आमी समोवन बरें करून तांचे कडेन जिवचे आयकलें मग म्हाका कळीत ना चड आनी कित्या सांगा काजार जावचें कित्या मागीर सांग असल्याचें काम करचे खातीर ताणें
गो आनी बैल सौंड विन्स दादलो आनी स्त्री सौंड देखून काजर सौंचे ओके आनी कुटाम जेजू कुट मानजियलो त्या प्रमाणे आमी जेजू नातल्यांक नाही आमी क्रिस्तांव जेजू विशांत उलयता नातल्यांक काजार जावचें कित्याक कुटाम बांदून हाडूंक ओके मागीर आनी तो एक बेस हां सबार बेसां पैकी तो एक बेस ओके ताचे मरी पाद देवाची सुवार तापर घड करूंक वेरी गूड मागीर येस रचनेच्या कामांत भागीदार मागीर आनी कोणी खासर जावडान दिसता कितें म्हणटात सांगा पळया काजार मस्त वर्सां जालीं काजार जावन तुमी पय मू पय की न्हय कित्याक काजार जावचें अंडरस्टँडींग समजून एक खातीर ओके मागीर खंय गेल्यार पडटा ओके मागीर अंडरस्टँडींग करता म्हणटा आसतना म्हाका उडास आयलो बाबा आनी भयणी गोवानी बायल बायल धांवता खंय कावन्सिलर आसा अशीन 30 वर्सां काजार जाल्ली बायल कावन्सिलर वचून सोदता म्हजो घोव कितें आसा मना म्हणून 30 वर्सांनी समजूंक जावनातले 1 घंट्यान कावन्सिलर समजता गी जाता गी ना काजार कित्याक जावचें आमी तुमी सगळ्यांनी सांगलें म्हाका कितें तें मोग करूं कितें हें कितें कुटुंब बांदून हाडूंक तें करूं हें करूं सगळें इनवेस्टमेंट वय गी म्हाका एक सुरपण भोगता देखून म्हाका कोणी उलोवंक जाय आवय बापायक जायना तशें अशें परत सगळें कितें म्हजे खातीर सॅल्फीश कोणें मनी म्हणलें की मोग दिवंक म्हणून आमचें प्रोब्लेम थंयच आसा काजाराच्या बेड्डार समेत लग्नाच्या बेड्डार समेत आमी कितें म्हणटा म्हाका मोग जाय मोग दी तो मोग मेळना देखून तुका डिवोर्स दिता ताच्या बदलाक तुमी म्हणलें जाल्यार म्हजे कडेन मोग आसा सायबा म्हजे कडेन बरोवन वमता मोग देखून म्हाका एक सांगाती ह्या सांगातीन जाय आशिल्ल्यान न्ही आज आमी कस्टोन आसा वय गी हर एका म्हज्या जिविताच्या मेटा मेटांनी आशिल्ल्यान न्ही गी आज आमी कस्टोन आसा म्हाका जाय जाल्ले बरी तो मोग करिना कित्याक म्हजे कडेन मोग ना खाली जाला हांव ग्लास एमटी ताच्या बदलाक हांव म्हणटा बरोवन आसा म्हजो ग्लास म्हाका मोग करूंक जाय हो म्हजो मोग कोणाक दिवंक जाय देखून हांव काजार जाता कोणें तुका आडावंक जाता बऱ्यान जिवच्यान म्हाका फ्रेंडशीप जाय कित्याक हांव एक सुरो आसा न्हय मोग दिवंक जाता म्हणून न्हय कंपनी दिवंक जाता देवान म्हाका संपूर्ण मोगान भरला तो दिवंक जाय देखून हांव फ्रेंडशिपार भरता म्हूण आमी कोणूच वचना बाबा आनी भयणी दॅट इज द प्रोब्लेम तुमी ओपतात गी ना ना फादर तशें जिवीत म्हणटात गी वय गी न्हय हर एक पटी आमी आशेता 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 आय वॉन्ट दीस आय वॉन्ट दॅट आय वॉन्ट दीस आय वॉन्ट दॅट तितलेंच आनी ताचे खातीर आमचें जिवीत झरोवन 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 खाली खंड सोडलां जर तुवें चिंतलें मोगाच्या बायले म्हजे कडेन मोग आसा आज हें उतर आयिल्लें जाल्यार मागतले जावच्या बदलाक दिवचे हांव आनी तूं जाल्लें जाल्यार कितलें बरें जातें सगळो संवसार आज बदलतो खंय तावनू मोग घेवचे तावनू मोग दिवचे थंय नेंगी जेजून इतलेंच केलें सगळ्या शुभ वर्ता म्हणून आमकां आयकूंक कितें मेळटा हेन्स कस जातले इल्लें कस जातले बायल्या गांवांत ड्रायवींग केल्ल्या मनशाक हांगासर येवन ड्रायवींग करूंक इल्लें कस जातले त्या सायडीनेची वेहिकलां ह्या सायडीन येतात पूण संवय जाताना सगळें समान जाता त्या मनशाक कसो आसा तशें स्विकार कर न हांव जर तर मोग करूंक शकता तर खंडीत जावन सकास सकास सारकें जातलें हें आमी समजून घेवंक जाय वी आर नॉट बेगर्स बट वी आर गिवर्स एक दीस चिंतूंक पडचा तुमी आज म्हाका रागती येना न्हय म्हण एका म्हयन्या उपरांत येंच तुमी फॉलो केलें जाल्यार कितें म्हणटल्यात आज म्हाका रागती येना न्हय बेजारायत जायना न्हय म्हाका सकड मेटान संतोशान आसा न्हय हांव
संबंधान बरी आसा न्हय ती जावन आसा वेळगडी वयर तोंड सकला मुसर तुमकां सुटका मेळटली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. बाबा आनी भयणी पयलें कॅसेट खेळटले आतां सिडी खेळटा तशें मागीर पेनड्रायव्ह आयल्यान वयमो जिवितेंस जिवितेंस तुकाय दिलां जिवितेंस म्हाकाय दिलां जिवितेंस कशें आमी स्विकार करता तें गरजेचें. बिचाक आमी वेता वयमो दर्याक आमी वयता थोड्यांक थंयसर कितें मेळटा मासली मेळटा आनी थोड्यांक खुबे मेळटात वयमो आनी थोड्यांक पल्स मेळोंक पुरो आमकां थोड्यांक काली पांय भिजोवन आमी येवंक पुरो दर्यो एकत्र सकडांकी कशें पयन करता तें गरजेचें. तर तूं आनी हांव बाबा आनी भयणी सगळीं जिणी आमी कशी स्विकार करता तें गरजेचें. उगडा सा दवरया म्हजो ग्लास फुल्ल आसा भरलेलो आसा. डू आय नीड टू बॅग मागल्यार कितें जाता गोता गी तुमकां मिलियनरी एकलो मिलियनर आसा म्हूण चिंतया ताणें $1 खातीर मागल्यार कशें जायत ताचेडे लाखांनी करोडांनी आसात तो येव न्हू $1 खातीर मागता कशें दिसता. जेजू आसा सगळे दिवसो हांव थंय हांगा वचून मागता नेंगी कशें दिसात त्या जेजू तुज्या आनी म्हज्या खातीर मोग भरपूर भरला तरी हांव मोगा खातीर भीक मागता नेंगी. कोण हांगा मलगडी आसात चिंता कित्याक आज तुमी भीक मागून आसात कित्याक दुखां गळोवन आसात आज सांगून की ताची सुख वयमो हांव खंय सुकलां चिंतलां गी तुमी सगळ्या संसारार गाजयलें वचून म्हज्या पुतान तशें केलें कोर्टांत वचून केस घाली त्या धाकटुल्या जाग्या खातीर बाबा आनी भयणी कोर्टांत केस इतली धांवता इतली साकास जाता अर्दो पयसो खर्चिलो तुमी जागो पाटी मेळटा गी ना गी गोत्तू ना पयसो गेलो कळीत नासतना दीस इज आ मेंटेलिटी कितें गेल्यार आमकां सोडूंक नाका कित्याक तो सुखीदार म्हणून आमकां प्रूव करूंक जाय आनी अशें जिवीत होगडायलें जिविताचें समाधान होगडायलें जिविताचो संतोश होगडायलो. जेजू म्हणटा हांव आयलां तुमकां गोल्ड फिंचांत हॉटेल बूक करूंक वय गी जेजू गोल्ड फिंचांत हॉटेल बूक करता गी ओशन पर्लान ते कूड तयार करता म्हणलां गी ताणें जेजून कितें म्हळें हांव आयलां बापाच्या घरा तुमकां एक कूड तयार करूंक हांव वेतां न्हय गोल्ड फिंचांत न्हय बिंदूर हांगा हॉटलांत न्हय ओशन पर्लांत तो म्हणटा सर्गीन त्या घरांत हांव तुमकां रूम तयार करतां तूं आनी हांव जियेवन आसा हांगा आमकां रूम जाय म्हणल्या भाशेन वयगी तो एक धाकट्या वाटेचो जागो काणकोण सर्गी रूम तयार करूंक जाता गी तुमी जाता गी तें तयार करचें जाल्यार आमी मोरा जायस जेजून तयार केलां सारकें सावालींतल्यान तुका आनी म्हाका तें फावो गाय तें सर्गी बसायिल्लें रूम तुका आनी म्हाका फावो जावचें तसलें जिवीत तूं आनी हांव जियोन आसा गाय म्हजी आवय थंय आश्रयांत कसोन आसा म्हजो बापूय बेब्दो जावन भोंवन आसा त्या रस्त्यार आनी हांव हांगा आलेलो ह्या प्रेस लॉर्ड म्हणटा कोणा खातीर म्हाका सर्ग दी तांकां हें चिंतून पळोवया थंय एसी आसा जावंक बरो आश्रयान टिवी आसा जावंक बरो तें सगळें आसा जावंक बरो पूत ना दू ना वयमो म्हाका व्हडल्यांत व्हडलें चॅलेंजीस हांव कोटेश्वर आसतना थंय ओल्ड एज होमाक मिसाक वचून काडलें ऑर्फनेज त्या ओल्ड एज होमान मिसाक सनवर सेंचुरीचें जाल्यार खंय कितलो सरमांव दिवयेत म्हाका थंय तांचे मुखार हांव कितें उलोवं सगळो बरवसो तुटला सगळें कितें बरें म्हूण चिंतलें म्हजो सपूत म्हजें सदू म्हूण चिंतलें आज म्हजे खातीर ना तीं तरी म्हणटात भितर रावून तीं कशें नासात न्ही फादर
तसो संतोष मुसो त्या काळजाचें दूख पळया हांवें कस म्हणचें जर 8 जाणां भुरग्यांक 10 जाणां भुरग्यांक 11 जाणां भुरग्यांक जर तर पोसूं शिकाप दिवं काजार करूंक जालें त्या धाडा कुली करून गादयांत घडोवन आमकां इतलो सांबाळ आसल्या 11 जाणां भुरग्यांक एका आवयक पळोवंक जायना 11 जाणां भुरग्यांक एका बापायक पळोवंक जायना दिसाक एक पटी कॉल करून उलोवंक जायना आनी आमी येतिरेक येता हांव आराधनाक येता हांव मागण्या संमतीक येता हांव बरी म्हूण दाखोवन दिता हांव कोणा खातीर प्रेज लॉर हालेलुया हालेलुया खंयसर यू टर्न काडूंक जाय आमच्या चिंतनाचेर जायतीं कारणां आसा पुरो भायर गळतात तें गळतात तें गळतात पेज दिवन समेत तुमकां पसलांगी ना तांणी पसलांगी ना तांकां सण घालून जो आसली गी आमचे कोरोड आसून आमचे FD आसून म्हजी आवय थंय कश्टता जाल्यार त्या पयशांचो फायदो कितें ह्या रितेरेचो फायदो कितें हे आमी आज समजून घेवंक जाय टेक ए यू टर्न आमींत बदलवी आमच्या चिंतनांनी आवय कश्टता जाल्यार या वसून मेळया पोटलून धरया बॉक्सांनी मागया बोरीं जावया कंडी जावन सर्गी रुमाक तूं आनी म्हाका फावो जातले जेजून तितल्यांत म्हणलें न्हय हांगाच रावा तुमी संपूर्ण गूण करता ससनाक हांगा जियेतल्यात जेजू त्या खातीर येवना तर जेजू सगळ्यांक गूण करून ससनाचें जिवीत हांगाच दितो जेजू कुरसार मेलो सर्गी गेलो आनी म्हणालो तुमची धाकटी धाकटी दुखी तें आसा तें आसतली पूण सर्गी कूड तुमकां बसयता तें तुमचें जावंक जाय ह्या दिशेन तुवें आनी हांवें पयन करूंक आसा प्रेज लॉर हालेलुया एक घडीत सांगून हे अखेर करता आमी कशें इनवेस्टर जाता म्हणून बिकरनगट स्टुडंट आसतना आमचे रीत आसा 10 वरांच्या 10:30 वरांच्या 9 उपरांत आनी 1 वरांच्या 9 उपरांत आमी बन्नांनी ज्यूस दिता वयमो आयल्यान सो पुरो तुमी बन्नांनी ज्यूस दिता एकली कितें म्हणटात माय म्हणी येत कितें म्हणटा प्रायस तेकली 10:30 मीस जाल्या उपरांत लगभग 12:30 वरार ती केदाळी येवन डोर बेल रिंग करता आनी पुता म्हाका ब्रेड जाय म्हणून आनी हर एक पोटी हांवूच तिका मेळटलो आनी हांव तिका कितें आसा तें 3-4 ब्रेड दितालो आनी हर एक पोटी तेजें बेसांव इतलें कितें पुता तूं विस्पू जाताय म्हणून हर एक पोटी ब्रेड दिल्यार आशिर्वाद कितें बिस्पू जाताय व्हडलें बेसांव तुका म्हणून कोली खुशी ते धाडला ब्रदर पाद्रे बी जावं ना बिस्पू जाता म्हणून कळ्ळें न्हय म्हाका म्हणून अशें हर एक आपत्यान जातालें बाबा आनी भयणी एक ब्रेस तर आयलो लोक चड आहलो ब्रेड बन्न नांत हरशींचे बरी 12:45 जाताना ती आयली आनी हांव गेलो मागीर आज ब्रेड नांत म्हणलें बन्न नांत मूग धरल्या सगळे 1 वराच्याक ऑर्डर केल्यात आनी येजे वयगी गोवन सिद्धा गेली म्हळ्यार मांय बेसांव ना गे आज बिस्पू पयलीं पाद्रेब जा म्हणाली मागीर बिस्पू म्हणाली आमचें मागणें आमकां कितेंय मेळचें जाल्यार मात्र वी आर इनवेस्टर्स 20 रुपया दिले 2 करोड बिजनेस सारके बन्न मेळ्ळो बिस्पू ना जाल्यार तो मुनिसी न्हय आ प्रेयर इज दीस वी आर इनवेस्टर्स हर एक आमच्या जिविताच्या घडीत आनी हेंस घडटा वी आर इनवेस्टर्स म्हाका मेळटा जाल्यार मात्र म्हाका गोव जाय माय ग्लास इज एम्प्टी ससनाक भरसो ना तर आज म्हजी इतली आशा तुमच्या घरा वसा तुमी तुमच्या घरा कितें करियेत तुमचे तावण तुमी कितें करियेत देखून जॉन एफ कॅनेडीचे सेंटेन्स वर्तें आसा तो म्हणटा प्रेसिडेंट जाल्ले फस्ट टॉक तसो प्रेसिडेंट जाल्या उपरांत एड्रेसींग द पीपल तो म्हणटा आस्क नॉट वॉट कंट्री कॅन डू टू यू बट आस्क वॉट यू कॅन डू टू द कंट्री आज जेसू म्हणटा तुमकां ही सार नाकात हांवें तुमकां कितें करीसय म्हणून सगळें केलां हांवें जायतें सगळें दिलां आज तुमी इसारा तुमी म्हजे खातीर कितें करियेत प्रेज लॉर हालेलुया भायर येता आसतना एकल्याक स्मायल दिवं म्हण जाता दरबस्त दिया
उलया मन मानस जता उलया एक बोरें काम केले तुम्ही वही एकल्याडे उलयना तू बक्षिया मन मानस जता वसा यू आर इंडिपेंडेंट यू आर नॉट डिपेंडेंट मागी नका तो ये उंदी पोलिया कंडीशंस गला तेंपरा कोर्टांत क्रिस्तवांक नहीं सगळे सांगोनी करचें तितलेंच भायर वचून तचेडे उलयना म्हणटात मागीर वयमो भवानी भयणी आज समसून घेया वी आर नॉट बेगर्स बट वी आर गिवर्स आमी मागिना आमी मागिना आमी दिता सुनेक आज मोग दिया सगळें बदलतलें दुवेक मोग दिवंक जाता जाल्यार सुनेक कित्याक नजो आवयक मोग दिवंक जाता जाल्यार सासूमायक कित्याक नजो इतलें साबाल आमच्या मतीन बरी जावंक प्रयत्न करया उबी रव्या स्तुति करूया मैं वंताची प्रत्यानिया
जरीले नितलूदा पियों कम का तो लाभिता सुख नत्य जरीले नितलूदा पियों कम का तो लाभिता सुख नत्य जरीले नितलूदा पियों कम का तो लाभिता सुख नत्य जरीले नितलूदा पियों कम का तो लाभिता लॉर्ड पुरोस लेंगी रेस्ट जाएगी ब्रेक्स आएगी बस ये तुम नींद तागी बोर से तागी आता जर थे टॉक दीता अस्ताना को एक उठन गेलो या को एक उठन गेले आम कि चिंता हाँ नो माय ग्लास इज फुल मका टेंशन ना कोण उठन गेले अरे आम कि म्हणता काय वसूंक जाय गेली म्हणून ना जाल्यार टेंशन जाता टॉक काय बोर जाला कोण ना देखून उठून गेली कितें हांव खाली आसा म्हज्या मतीन तितलेंच आसा ह्या संगतींनी आमी यू टर्न घालूंक जाय थोडो वेळ अर्दो घंटो आसा बाबा आनी भयणी फाल्यांच्या कुंभसाराची तयारी करया करया गी जायत गी बरी तयारी केल्या मात्र बऱ्यान आमकां कुंभसार जावंक जाता त्या देखून फाल्यां नियाळ दिवंक अवकाश आसचो ना अर्दो घंटो यूज करता जायत मू येस आतां जेन्ना आमी आमच्या काळजांत थावन वी रिपेंट म्हणटा आमी वयमो जेन्ना आमकां भोगता सुरसुरे आनी जेन्ना आमी आमच्या काळजांत थावन हांव सूख केली सैबा म्हूण पश्चाता पावता तेदाळा पवित्र पुस्तक म्हणटा तूं मात न्हय तुजें कुटाम सोमेत बचाव जातले तुमी केल्ल्या मागण्या वरवीं जर हांव बरो आसा जाल्यार तुमी केल्ल्या पश्चातापा वरवीं तुमच्या कुटुंबाकी सालवासांव मेळटलें बरें जातलें उगडास दवरा तुवें केल्ल्या बरेपणान तुज्या भुरग्यांक आज बरें जालां तुमच्या आवय बापायन केल्ल्या बरेपणा खातीर तुमकां आज बरें जालां पातयतात गी या ना पातयतात न्हू आमकां आमच्या भुरग्यांनी सालवासांव जोडचें जाय गोवांनी बायलांनी सालवासांव जोडचें जाय पूण प्रॉब्लम कितें म्हळ्यार कितल्या जाणां सर्गाक वचूंक जाय इसली क्वेश्चन पूण कितल्या जाणां सर्गार वचूंक जाय म्हणून एकाडे इचारलें खंय रितीरी टायमार हात वयर घाल्ल्यान गोत्ता आमकां उर्बा आसा वय मू आतां अशें इचारतना सगळ्यांनी हात वयर घालो म्हाका कळिता हांगा सगळ्यां हात वयर घालतात वय मू पूण एकल्या दादल्या मनशान हात वयर घालूंक ना कित्या तुमी आयकलां हें कित्या कितें म्हणटा म्हळ्यार फादर थंय आसा पळय ती म्हजी बायल ती गेल्यार सर्गी एमखंड करता देखून ती गेल्लेडे हांव ससनाक वसना एमकंडा जाल्यार रावूंक हांव वायतो आसा पूण ती गेल्लेडे म्हाका थंय एमकंड करूंक नाका यू टर्न खानूंक जाय की नाका खानगी जायी थोडे कडेन रितीन अशें भोगता गो बैलांचे सांगता आसतना खंय कपल्स रिट्रीट आमी करता म्हणून एक दीस दवरता त्या दळा सगळो दीस कुट्टूंचे दिसता कोण कोणाक कुट्टिता
बाईल गोवा पड़े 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 पदरपण संगल ऐक सोमायक सोमाय कान नीट करन ऐक सुगलो दीस बिजी ही बाईल गोवाक संगचांत सारखे संगले फादर ताकत जाय जाल्ले संगले सोमा संगले फादर रितीर बरी आसली फादर कोणा खातीर गोवा खातीर मुझे खातीर न्ही कोणें बदलूंक जाय बाबा आनी भयणी कोणें बदलूंक जाय हांवें बदलूंक जाय इतलेंच म्हजें हांवें इतलेंच म्हणचें आय नीड टू चेंज त्या देखून न्हू आज वेळघडी आयल्या तुवें मागल्यार तुज्या कुटुंबाक बरें जावचें कितले जाणांनी बायबल हाडला आ प्रेज लॉर्ड एक कोणी आतां वयर कितले जाणांनी पूण थोडे हात आसात कित्याक म्हळ्यार पयलें लोक चलोवन येतालो चलोवन येताना बायबल हातान धरून जड जायनातलें आज आमी कारार येता हूं बायबल काराक जड जाता वयमू बायबल नात आमचे कडेन खंय कांय ना जाल्यार मोबायलांत आसा अर्जंटाक जाय जाल्यार वयमू आमच्या घरा बायबल लॅमिनेट करून दवरल्यात गरबज मेळ गेल्ले तळा पादऱ्या पळयतात वयमू दोन कँडलान दवरून बरें करून दवरल्यात कितले यूज केल्यात आमी आमकां कळीत ना वेळ ना बायबल हांगासर वाचूंक की आमच्यान जायना तर काडा सेकंड कोरिंथियन 7:10 कोण काडटा कोणाडे बायबल आसा सेकंड कोरिंथियन 7:10 सेकंड कोरिंथियन 7:10 ते कान रेडी दवरा वेळ लागता ताच्या पयलीं हांव सांगतां पश्चाताप कितल्या रितीचे आसतात पश्चाताप कितल्या रितीचे आसतात नव्या सोल्ल्यांत दोग जण पश्चाताप पावले मुख्य धाकले आसात ते कोण हे भुरग्यांचे सवाल झाले दोग जण पश्चाताप पावले मुख्य प्रमुख जण आसात ते कोण सांगा नव्या सोल्ल्यान पेद्रू मागीर पेद्रू आनी वेचीक पूत पेद्रू आनी थॉमस पेद्रू आनी उजव्या खुशीचो सोर पेद्रू एकलो तुरला उरले पुरो चेंज जाले आतां पेद्रू आनी करेक्ट पेद्रू आनी कोण जुदास कोणाक मेळ्ळें सेकंड कोरिंथियन 7:10 मेळ्ळें गी लावून तूं आसता सेकंड कोरिंथियन 7:10 अशें सांगता देवाचे कुशे प्रमाणे सोसलोलें दूख मनशा थंय पश्चाताप उपजयता कितें तें कोणाच्या कुशे प्रमाणे गरजेचें आयका एकच वाक्य हांव तुमकां सांगता आयका देवाच्या कुशे प्रमाणे सोसलोलें दूख मनशा थंय पश्चाताप उपजयता आनी ताका कितें जाता तारण दिवंक लागता कितें तारण दिवंक लागता कोणाच्या कुशे प्रमाणे देवाच्या कुशे प्रमाणे हांतू कसलेच सुरसुरे नांत कसलेच सुरसुरे नांत पयलें देवाच्या कुशे प्रमाणे पश्चाताप पावल्यांक तारण लाभता तांतू कसलेच सुरसुरे नांत पूण संसाराच्या रिती प्रमाणे सोसलेलें दूख कितें हाडता मरण हाडता कितें हाडता गॉडली रिपेंटन्स एंड वर्ल्डली रिपेंटन्स दोन संगती दाखले पेद्रू कोणाक गॉडली रिपेंटन्स जुदास वर्ल्डली रिपेंटन्स कित्या पेद्रू पळोवंक गेल्यार जुदासाच्या की सडीत चूक करता वयगी न्ही कितें म्हणटा तो कितें म्हणटा हो कोण म्हण हांव नेना कितले पटी म्हणटा कितले पटी म्हणटा तीन पटी मनशाक वळखना म्हणटा ताचे सांगात भोवला आजपां पळयल्या जेवला केलां सगळें केलां पूण तो म्हणटा हांव ताका वळखांच ना जुदास तरी कितें करता तो जेजू तो दाविदासो पूत तो सलवासांव हाडून देवान बसायलो वचून खीस दिता वळखता खंयची व्हडली चूक खंयची व्हडली चूक पेद्रूची की या जुदासाची उलया सासू मायसून पुरो उलयतलें आतां कोणी उलयना बायबल विशीं उलयतना कितें पेद्रूची चूक वर्ती जावं नासली पूण सेकंड कोरिंथियन 7:10 सांग पावलो म्हणटा
देवाच्या कुशे प्रमाणे कोण पश्चाता पवता सुख वळखता ताका सुरसुरे नांत कितें जाता तो देव जेजू लागीं येता आनी म्हणटा सोमया हांवें सुख केली करनूच आसलें हांवें अशें केलें म्हाका बक्षी ताका तारण फावो जाता ससनाचें जिवीत फावो जाता पयल्लो कडप जावन पाप सैप जावन आमकां सगळ्यांक पयल्लो जाता वैमो ताणें सुख केल्ली पूण जुदास 30 नाण्यां खातीर जेजूक वचून पोटलून धरून केस दिल्लो धरून दिल्लो संवसारीक कुशे प्रमाणे तो आज पश्चाता पावता आनी पयशे उडयता आनी वचून जीवघात करता सारकें गी सांगिल्लें सारकें गी उडासतोर सेकेंड कोरिंथियन 7:10 सुरसुरे भोगता आसतना कशें तुमी सुरसुरे भोगतात पश्चाताप करता आसतना कशें पश्चाताप भोगता तुमकां संवसारीक कुशे प्रमाणे गी देवाचे कुशे प्रमाणे दाखलो पेद्रू आनी जुदास विसरूंक नजो तुमी हे कशें ससनाचें सुख मेळ्ळाचें जाल्यार सुरसुरे नासतना रावचें जाल्यार मरणाचें बेन आसतना रावचें जाल्यार पेद्रू भाशेन संवसारी कुशे प्रमाणे संवसारी न्हय सर्गी ह्या देवाच्या कुशे प्रमाणे तुमी पश्चाता पावूंक जाय बाबानो आनी भयणीनो तुमी वेचीक पुताच्या वयले फास्ट येता वेचीक पुताची वपार आयकली आमो कोणाची सूख थंयसर पुतान कितें केलें फास्ट फास्ट जाप दिया पुतान कितें केलें पुतान कितें केलें आं बापा इतावन पयल्ले आस्ती सारली सूख गी बापा इतावन आस्ती सारली सूख गी तुमी कोणी आस्ती दिवं न्हय आं बापा इतावन आस्ती सारली सूख गी पय गी आं बापा इतावन आस्ती सारची सूख गी तुमकां तुमकां दवरूंक जाय गी बापा इतावन आस्ती सारची सूख गी न्हय मू वय सूख कित्याक म्हळ्यार फारीजेवांक जुदेवांक बापय जीव आसतना बापय तावन आस्ती सारची व्हडलें पाताक जावं नासलें आमकां न्हय आमी जीव आसतनाच वांटो करून दवरता वयगी ते दळा बापायक तितलो स्थान मानासलो जीव आसतना बापय लागीं आस्ती सारूंक नातली जालें ही सारलें म्हूण चिंतया दुसरी सूख कितें दुसरी सूख कितें व्हडल्यान सांगा आं पुरो कर्स केलो आनी सगळें होगडायलें वयगी कशें होगडायलें पाताक पाताक म्हळ्यार कितें आं गम्मत मारून म्हळ्यार कशें हांव गम्मत नासतना हांव गम्मत जाता म्हाका फ्रेंड्सां वट्टू मागीर फ्रेंड्स वट गम्मत कशी सूख गी तुमच्या भुरग्यांक फ्रेंड्स वट धरणूच वाचता म्हण तर आं पी येवन तितल्यान तर गी पाड सवय म्हळ्यार खंयची पाड सवय सारकें बायबल आमकां सारक्या रितीन सांगता जाल्यार सोमा सांगा कितें गम्मत खंयच्या रितीचें सोमा सांगा वायट म्हळ्यार कितें आमचो बायबल आमकां शिकयता कितें का पिये गम्मत स्लोगन जालें कितें केलें ताणें सारकें सांगा म्हाका कलवंता लागीं वचून ताणें गम्मत केलें वय गी सगळीं वय म्हणटात गी कलवंता लागीं कलवंत म्हळ्यार कोण प्रॉस्टिट्यूट्स वय मू प्रॉस्टिट्यूट सांगता ताणें गम्मत केलें प्लीज लॉर्ड गम्मत केल्ल्याक न्हय तुमी जाप दिल्ल्याक प्रॉस्टिट्यूट लागीं वचून ताणें गम्मत केलें वय गी न्हय कोण बायबल ओपन करता लूक चॅप्टर काडा कोण काडटा खंय आसा ती ओपार खंय आसा वेचीक पुताची ओपार खंयच्यान सांग पावल बरयता गी मागीर खंय आसा लूक चॅप्टर 15 काडा कोण काडटा वाचता कोण सांगा म्हाका वेचीक पिताची ओपार 15:11 आतां आसा वेगी 6:40 जाली ते नाका म्हाका खंयसर कलवंता म्हण आसा तें सांगल्यार पुरो म्हाका ओके ओके कलवंता लागीं म्हूण खंय आसा थंय वर्स 30
पण हो तुजो पूत तुझी सगळी आस्त कलवंतांचेर विबाड केल्लो तो फाटी आयलो पण हो तुजो पूत तुझी सगळी आस्त कलवंता लागी कोण सांगता ओडलो कोण सांगता ओडलो पूत ओडलो पूत धाकट्या पुताच्या फाटल्यान अंत गेल्लो गाय ओडलो पूत धाकट्या पुताच्या फाटल्यान अंत गेल्लो गी मेटा मेटांनी कितें करता म्हणून कलवंत सांगता न्हिदुरलें पळयलां गाय आने मागीर कशें सांगलें तुमी दुभाव दुभाव म्हणून कोणाचें नांव कशें पाड करयत गी ही समची गत बाबा आनी भयणी थंयसर खंयसरी सांगोण ना देखून हांव म्हणटालो शब्द सांगा म्हणून वायट जिनी म्हळ्यार पेरिफेरल आमची चिंता कितें तो वचून कलवंत सांगता न्हिदलो ही वॉज विथ द प्रोस्टिट्यूट हें कोणें सांगिल्लें व्हडल्या पुतान कोण ताच्या सांगात नातुल्लो ताणें सांगलें ताचें नांव पाड केलें घडिनांतलें सांगू न्हू ताणें सांगूं ना पवित्र पुस्तक म्हणटा गम्मताचें जिवीत जियेलो कशें म्हणून सांगूं ना हें सुनेंगी आमी करता आमकां बरें दिसता तशें सांगूंक देखून तेंच सगळ्या संसारार गाजयता हांव कलवंत सांगता ताणें गम्मता मारली कोणा पाती येता हांव गॉसिप पाती येता हांव कितें करूंक जाय जीब सबूंक जाय दुसऱ्यान कितें खान केलें ताणें पण ताचें कश्ट पळया कितें खान केलें ताणें आ व्हेरी गूड कितें दुकरांचें खाण ताणें केलें वैमो ताची गत पळया वासा गियेटीन तें कितें आसा तें वासा दुकरांचें खंय येता थंय वासा आ व्हडल्यान दुकरांक घालचें कान बोनी कावून आपलें पोट भरता म्हूण ताणें डॅश केलें म्हूण आसा गी थंय हांव विचारलें कळलें कान केलें तुमी कितें म्हणलें दुकरांचें कान केलें म्हूण आसा गी थंय ताणें चिंतलें मात्र तें म्हूण म्हणल्यार म्हाका पावतें हांव भुकेवन आसा ताणें खावना वय गी बेश्टें इल्लेशें वाचलें कोणें गी सांगलें आमकां नांवच पाड करून सोडलें तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत हेंस घडता बाबा आनी भयणी कितें गी आयकता कितें गी गाजयता हें व्हडलें पाताक आज आमी वळखून घेवंक जाय जालें तो येता बापेस तशी येता आनी म्हणटा बापा हांव तुजो पूत जावन जियोंक सयत योग्य न्हय कोण धावाधावी वचून पोटलून धरता बापय वचून पोटलून धरता तो आसल्या मेळ्ळ्या वस्तुरां सयत तो म्हणना एबे हळशीक मेळ्ळें आसा तें आसा तें पुरा म्हूण ना म्हजो पूत मेल्लो तो पाटी आयला हांव तुका आसा तशें स्विकार करता म्हणटा जेजो तुका आनी म्हाका वस्तूर नितळ घाला जावं पुरो भितर कितलें मेळ्ळें आसा जेजू म्हणटा तुका आनी म्हाका आसा तशें हांव स्विकार करता त्या पुताक पुटलून धरता पुटलून धरलें ताणें बॉक्सांनी जालें गी कुमसार जालो गी बॉक्सांनी जालें गी थंयसर बापायन सांगलें पुटलून धरलें जालें गी ना पूत कितें म्हणटा ताची सूख वळखून घेता ताची सूख वळखून घेता आनी म्हणटा बापा हांवें सूख आदारल्या तुज्या कामागारा पैकी एकलो म्हूण म्हाका चिंत पूत जावन हांव जियेंक योग्य न्हय हें म्हाका आनी तुका गरजेचें त्या दीस थंयसर आमच्या सिनेगोगाक येवन थंय लास्टाक एकलो रावता आनी मुखार एकलो रावता लास्टाक आसलो म्हणटा तकली सयत उबारूंक हांव योग्य न्ही हांगा आसलो म्हणटा आय डिमांड हांवें बरें केलां हांवें तें केलां हें केलां दॅट्स वाय माय रायट दॅट यू मस्ट फॉरगीव मी माय रायट दॅट यू शूड बी वीथ मी माय रायट दॅट यू मस्ट प्रोटेक्ट मी तो म्हणटा ना सैबा हांव योग्य न्ही म्हाका तूं योग्य कर पाताक म्हण बॉक्सांनी म्हळ्यार तें हांवें वचून सांगचें की हांवें पाताक आदारलां देखून म्हाका बक्षीस सोमया कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा म्हजें भांडार तर बाबा आनी भयणी समजून घेया एक
तुमच्यास भावाकडे तुम्ही उलयना जाल्यार, तुमच्यास भयणीकडे तुम्ही उलयना जाल्यार, तुमच्यास कुटुंबादाराडे उलयना जाल्यार, आणि म्हणतात ताणें एक त्या दीस केल्लें ससनाक उलयना म्हूण तुम्ही म्हणतात जाल्यार, देवान तुमच्या पातकांचे लेक धरलें जाल्यार, जिनयेन एक पाता केलें तुज्या बाबान ह्या भयणीन तुका बक्षूंक साध्य ना. जेजू दिसाक 100 पातकां बक्षिता कोणा आमची. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जर देवान त्या पातकांचे काउंट दवरलें जाल्यार खंय आसता आसल्या सारकें गी. आनी त्या जेजू लागी आमी येवन भीक मागता, सुम्या बरें जिवीत दी, बरें दिलां तें दिवच्या बदलाक आमी येवन हांगा बेगीन. आज हांवें आनी तुवें नियाळ करूंक जाय दुसऱ्यान. सर्तावत आमकां कित्याक आमी पाद्रेपासून वसाचे, कित्याक आमी पाद्रेपासून. आतां मस्तो हे आयल्यात, कितें सेक्ट आयल्यात, ह्या प्रोटेस्टंट आसात आनी सकड म्हणटात कित्याक आमी ह्या जगा सरशीन वसाचे कुमसाराक. देवा कडेन डायरेक्ट मागल्यार जायना गी, मिडियेटर कित्याक, ताका जाप आसा गी तुमकां. कित्या चिंतलां गे ह्या विशयान, कित्या हांवें चिंतलें ह्या विशयान उलया म्हणून आज उलयत गी. वय सांगा कित्या. पाद्रेप हांव वयर वचून बसाचे तर पाद्रेप देवाच्या स्थानार ना. हां पातकांचे बॉक्सन दिवंक देवान ताका पदवी दिल्या, खंयसर कशें प्रूव करतात. कितें म्हणटा? व्हेरी गूड. जॉन 20 चॅप्टर 22-23 हे आमकां कळीत आसूंक जाय, नाजाल्यार जायत्य जण येतात आमच्या घरांनी आनी म्हणटात कित्या. जॉन चॅप्टर 22-23 थंयसर म्हणटा, इफ यू फॉगीव एनी सिन्स देन दे आर फॉगीवन, इफ यू डू नॉट फॉगीव दे वील नॉट बी फॉगीवन. पातकां बक्षितात जाल्यार तीं बक्षतलीं, जर तर तुमी बक्षिनात तर तीं बॉक्साशी नांत. हे आमी उगडासा दवरूंक जाय. आपोस्तला तावन बिसपाक आयलें, बिसपा तावन याजक आनी सगळें. आनी तुमी कुमसाराच्या थंयसर कुमसारीक येता आसतना तुमकां कोण दिसता थंयसर कुमसारांत? कुमसारान थंयसर वचून दिंबी घालतात वय गी. कुमसाराक कोण दिश्टीक पडटा तुमकां? कलो बाबाट तुमचो कोण दिश्टीक पडटा? आतां डावट तुमकां आन्सर दिवंक गे. कस मरतात गे? कोण दिसता सांगा? जेजू. वय मू कुमसार जाल्ले ते क्षणा पयले म्हाका येवन सांगी जेजू कसो दिसता म्हणून. हांवें पळोवना थंयसर जेजू ना. जेजू जाल्ले जाल्यार पदवी कित्या दिवची? जेजू दिसाणा पाद्रेपुस्त आसा, मुणीसुत आसा, अस्कत सैम थंय आसा. देवाच्या पदवेन तो पातकां आयकता आनी पातकां बक्षिता. रॉंग कॉन्सेप्ट्स नाका. मुणीसुत आसा थंय, देवान ताका पदवी दिल्या. जॉन चॅप्टर 20:22-23 बक्षूंक ताणें पदवी दिल्या. तस्सू अस्कत मुणीस आमची पातकां बक्षिता, तोय कुमसाराक येता आनी ताच्या पातकांक बक्षाने मागता. हे आमी उगडास दवरया. ना तर बाबा आनी भयणी आमी चिंता थंयसर जेजू आसा आनी अशें तशें जे पाद्रे जे देवाच्या स्थानार आसा ना. आतां तिसरें सवाल कितें म्हळ्यार, ओह तो पाद्रेप गी ताका हांव वळखता न्हय, तो ताचे वटेता न्हय, ताची सगळी बूद म्हाका गोत्ता न्हय, तो कितें सगळें A-to-Z हांव सोडोवन सांगता न्हय तुमकां. कित्याक म्हणून म्हजें काम तें तूं तो पाद्रेप कालें करता आनी पळोवचें न्हय. वय गी त्या पाद्रेपाडे कुमसाराक वसाणा हांव. थोडे पटी आसा आमी कुमसाराक गेल्ले त्या धाडा लायनी लागीं आयिल्लीं दवरलीं आसात पाद्रेपाचीं तोंड पळयल्लीं. आतां मास्क घालां कळचें ना सारकें, पूण येवन समेत दवरलीं आसा. तो गी तो नाका म्हाका, तो नाका म्हाका. कोण मतारे आसात, काणकोणाक आयकणा केप्पे आसात कोण, तें जाय म्हाका. वय गी
कोम सार जायनाका बाबा आनी बहिणी जर तुम्ही सांगची पातका पाद्रे पाईकान आणि सुटावे कुमसार जायनासताना तुमका सारखो नियाळ मेळना कुमसार जाऊंची सोयेची गरज ना वैगी ती गरज ना जाता सरल्यार लस सांडून सारखो कुमसार जाय कित्याक म्हळ्यार आमकां मुर्तीन तुरना कोण किंची पातकां सांगल्या म्हणून ओ तिगी ती लिल्ली बाई सिल्ली बाई तिणें तें सांगलें ती तांचे डेन कितें आमकां उडास उरना वैगी आमी उठोवन गेल्ल्या कळीत आसना आनी ती पदवी आमकां आसा कित्याक वताय जर तर कुमसरांत आसलें कितेंय आमी भायर घालें जाल्यार ती आ घडयेन तो ह्या जग जावचे सीज जाता जर तर कुमसराचो गूट ताणें परगट कै म्हणून केलो जाल्यार ताका ह्या जगाची पदवी थंयसरच चलता हें आमी उगडासान दवरूंक जाय तर बाबा आनी भयणी हांव आसा पाद्रे ओगी फादर स्टिव्हन सांग पुरो फादर स्टिव्हन ही अस्कत मनीस तोयी मासा रक्ताचो तोयी पाताक आधारता हु इज परफेक्ट जर तर फादर स्टिव्हन परफेक्ट जाल्लो जाल्यार हांव कित्याक जेजूच्या नांवान तुमकां बक्षणें दिता जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव करा बिकॉज ही इज परफेक्ट संपूर्ण तो जर हांव संपूर्ण जाल्लो जाल्यार हांव म्हजी शिकोवण दितां तुमकां पवित्र भास शिकोवण कित्याक हांव दितां हांव संपूर्ण कोण आसा ताची शिकोवण दितां ही इज परफेक्ट देखून कुमसार जाता आसतना इम्परफेक्ट मनशा लागीं सांगचें म्हाका परफेक्ट मनशां तावं न्हू बॉक्सांनी जाय ना तर म्हज्याच नांवान म्हाका बॉक्सांनी दिवं येतें विगाराक विगार संपूर्ण जाल्यार बॉक्सांनी दिवं येतें एसिस्टंट सहाय्यक आसा तांकांय दिवं येतें वय गी ते म्हणटा जेजूच्या नांवान आमी बॉक्सांनी दिता जशें तुमी इम्परफेक्ट आमी इम्परफेक्ट त्या देखून हांव आज तुमकां सांगता चॅलेंज करता कंपेर करचें जाल्यार जेजू कडेन कंपेर करा लकटेकट्या मनशां कडेन कंपेर करनाकात बॉक्सांनी दिवच्यान तुमी कंपेर करता जाल्यार जेजूच्या बॉक्सांनी कंपेर करा त्या मनशाक तितीन किळे आसुनी मस्तकार मुकूट आसुनी रगत वळटा जाल्यार बॉक्सूंक साध्य जालें न्हय तें कंपेर करा तुमी दुसरें कितेंच न्हय ना तर ती बक्षिना तो बक्षिना म्हणून हांव ससनाक बक्षून सना एक काणी अशी आसा तुमी आयकल्या संपुरो संन्यासी तुमी आयकल्यात मू पयले संन्यासी पुरा दोंगरार वचून माट्यांनी सकड फातरार आनी जियेताले वय मू पळय तशेंच एकलो संन्यासी आसलो थंयसर दोंगरार तो जियेवन आसलो आनी तो संन्यासी तांकां बाथरूम आसना न्हावंक आनी पुरा तोळ्याक येतात न्हंयक येतात पळयलां मू तुमी अशेंच एक बाकीट घेवन तो न्हावंक येता तळ्याक तळ्या गेल्ले कडेन बाकेटींत उदक हांगा तडीर दवरता आनी न्हावन पाटी येता आसतना ताच्या बलदेन कितें दिसता उदकांत एक स्कॉर्पियन आसलो इच्छू म्हणटा आमी वय मू इच्छूचे नेचर कितें सापचें आयकलां मग तुमी सापचें आनी हो संन्यासी आयिल्लो पळयता त्या उदकांत कोण आसा इच्छू आसा सुरसुरे भोगतात आनी तो म्हणटा हाका वांसय जय हांवें लोव धरता आनी वयर काडता आनी इच्छू कितें म्हणटा थँक्यू संन्यासी व्हेरी गूड जीवन सयलय म्हणटा गी ना सोंपता दुखता सोडता परतुनी परतुनी ताका सुरसुरे भोगतात परतुनी इंचता परतुनी इच्छू कितें करता सोंपता परतुनी इंच करता चार पांच पटी करून आसता पयशील आनी एकलो पोखरी भुरगो आसलो तो पळोवन उरतालो हो संन्यासी कितें करता काय न्ही इच्छू सापता आनी हो सोडटा परतुनी ताका वांसयता परतुनी सापता आरे संन्यासी कितें तकली पिशो जाला हेतून पळोवन उरत आसा तूं तेंच करनासाय कितें जालां तेन्ना संन्यासी कितें म्हणटा द नेचर ऑफ द स्कॉर्पियन इज टू बायट या स्टिंग वय मू बट माय नेचर इज टू सेव तें तशें करता म्हणून हांवें ताच्या की खीळ माट्टाक वसाची गी तें उलयता म्हणून हांवें ताच्या की व्हडली गाळी दिजे गी दिजे गी नाका दिजे गी आज आमी नियाळ करूंक जाय खंयसर आमी सुकल्या ताचे नेचर कोणसावणून तसचें
पुन मुझे नेचर मोगान जीवे सुन तो सन रहा हम कैसा समझाचे जर देवान मका इतले पाट जला जल्यारी हांव इतले पाट जिवी जाला जल्यारी एक अल्तारी रावोनु शर्माव दिवंक अधिकार दिला जल्यार सारखे तर हांवें कितलो बरो आसूंक जाय संवसाराक वयकी न्हय तुमीच चिंता तुमच्या बिजनेसांत तुमच्या राटवळींत तुमच्या सैमांत तुमच्या घरच्या जिवितांत जर तितले वायट तुमी केल्यार देवान आस मुसर बऱ्यान दवरला जाल्यार तुमी इल्लेशें बरें करूंक नजो गी दुसऱ्यांक देवान सगळें विसारलां आनी देव म्हणटा म्हाका तूं जाय हांव तसो मोग करतां आसा तसो जाय पूर्व आमी जाकी वशा नियाळ करताना हांव सडीत उलयतलो ह्या विशांत पूण जेजू म्हणटा आसा तशें तूं जाय पूण गरजेचें कितें तूं मोग हांवें आनी तुवें हेरांक दिवचो थंय बॉक्सांनी तुका आनी म्हाका दिवंक जायना जाल्यार खंडी सावन आमी खंयी सूख करतले हांव बाबा आनी भयणी दोळे आमचे दंपियां कुमसराक आमी तयार करता आसतना आमची पातकां वळखून घेवंक बरें मन दिवंक दी म्हणून माग्या हे आमच्या पातकां खातीर कोणायकी वारेसदार करचे नाका तें तशें जियेता देखून हांवें हें पातां केलां म्हणली निभा नाकात जर वायट करूंक म्हाका म्हजी समळी बदून काय आसा तर कितें बरें तें करूंक की म्हाका ते सबदून काय पावता न्हय गी खोटें चिंतूंक खोट्या वाटांनी चलोवंक म्हाका निर्धार घेवंक जाता जाल्यार बरें विसूंक म्हज्या मतींत म्हाका ती सकत आसा न्हय गी देखून आमची पातकां आमी वळखून घेवया वयसुमया हांव मागून मागून जियेल्या जिवितांत कांयच ना सगळ्यांनी एकल्यान मेळाचें म्हणून हांव जियेल्या आनी असल्या संबंदांत सदांनीत हांव खालीच जावन उरल्या संतोश ना मोग ना हुस्को दाखोवची कोणूच ना समाधान ना बोक्सान येणांच ना असल्या जिवितांत हांव जियेलां आज तूं म्हाका सांगताय हांव आयलां जिवी दिवंक बरोवन ओमता त्या रितीन सस्नाक दिवचें जिवीत जिवंक दिवंक हांव आयलां तर मौन रव्या दोळे आमचे दंपल्ले सासून दी आमच्या पातखांची नियाळ आमी करया त्यासऱ्या वेळार मिसाखी आमी तयार जाऊया
तुझा अलका दिसल उपकारां तुझा गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपणी आस तुका हर्षिता दया माया तुझी नियाळता भवन आणि बहिणींनो हे पवित्र मिसाचे बलिदान अंजला मिस्कित हाच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व संध्या पासवत भेटवचे जपन असा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्म्यासो एक वोट तुमचे सोवे आसू सुमिया मुखार आम्ही उनेपणान भरलेली मन ओळखून घेऊया सगळी पातकां आमची सुमियाच्या पायां धडा दवरया मोकरसो अवकाश असल्यारी म्हणजे ते मोग आसा म्हणून समजनासतना सदांस आशेवन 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 जियेल्ल्या खातीर पथकाचे बॉक्सांनी मागया आणि सांगता म्हणया हांव पथकी सरपदवेदार देवाक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तो नाल्ल सारून वायट धरून आणि बरें सांडून हांवें जायतीं पथकां केल्या होमसो अपराध होमसो अपराध होमसो बोवड अपराध ह्या पासून बघी वसुदान संवार मरयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगता आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागी विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता सरपुत विदार देव आमची काकुळत करूं आणि आमची पातखां बोगसून आमकां सस्नच्या जिविताक पावूं देवा आमच्या मोगाळ बापा उतऱ्यावरत्या संस्कार आणि संसार तू नवो करताय तांचे वरवीं तुझे पवित सभेक सैंबावरत्या देण्या निंबर आणि ह्या जिविताच्या गरजांनी तुझो आधार तिका निरंतरी फावो कर आमच्या सुमियां तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सव्यानी पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजभट सलयता ससनाच्या ससना इजाया प्रभादीच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्पर असे म्हणता पळया हांव आता नवो स्वर्ग आणि नवो संसार रचता आदल्या काळासो कोणाक सुद्दां सुडास करचो ना तो कोणाच्याय मनांत येवचो ना हांव रसूंक वेतां ताचे खातीर संतोश बरी जाया आणि सदां काल उल्लास करा कित्याक हांव जेरुजलेमाक एक संतोश जावच्याक रचता आणि ताचो लोक एक आनंद जावच्याक हांव जेरुजलेमा विशीं संतोशतलो आणि म्हजे परजे विशीं आनंद भोगतलो थंय रडण्याचो आणि वेळापासो आवाज आणि आयकूंक मेळचो ना थंय थोडेच दीस जियेतले भुरगें आणि केदींच आसचें ना आणि आपले प्रायक भरतस भरतेक पावसर वांसनांतलो म्हातारो आसचो ना 100 वर्सांचे प्रायर मरतल्या मनशाक तरणाटो म्हणटलीं
आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार ताच्या शिराक पडला म्हणून समजतलीं. तीं घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं, दाखा मळे रोयतलीं आनी तांचीं फळां खातलीं. देवाचें उतारयें, देवाची व्हड उपकार. श्लोक, आमी तुका वाखणटांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. आमी तुका वाखणटांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. हांव ताका वाखणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मनांक म्हजे अशें उल्लासूंक सोडलें न्हय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पातळांतलो वाटयलोय. कोणाक वसूंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय. श्लोक, आमी तुका वाखणटांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताचे कीर्त गाया, ताच्या पवित्र नांवाक अर्घां दिवन हरसिया. ताचो राग गडयेन निवता आनी ताची दया जिवनभर बाळटा. सगळी रात जरी दुकांनी काडूंक पडली तरी फांत्यार काळजांत उल्लास उदेवन येता. श्लोक, आमी तुका वाखणटांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्परा, म्हाका आयक आनी म्हजी काकूळ कर. म्हजे कुमकेक तूं ये सर्वेस्परा. रडण्या रुदनांत काडतलो दीस तुज्या आदारान आतां उरता नाचता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवस्तलो सदां काळी. श्लोक, आमी तुका वाखणटांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. वंदन तुका क्रिस्ता, मैने बोरें सोदा आनी वायट सोडा, तेदना तुमी जियेतेल्या. आनी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. सुभाव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वाडता. समारियांत 2 दीस पाशार करतास जेजू भायर सरन गलिलियाक गेलो. प्रभात्याक आपल्या स्वंत गांवांत मान ना म्हणून जेजून सुद्दां कोण दिल्लें. तो गलिलियाक पावतस तेंच्या लोकांनी ताका स्वागत दिवन घेतलो. कारण पास्काचे परबेक जेरुजलेमाक वचून परबेच्या दिसांनी जेजून थंय केल्लें सगळें तांणी देखिल्लें. अशें तो परत्यान गलिलियाच्या काना गांवाक आयलो. हांगा ताणें उदकाचो वायन केल्लो. कफरनावान सरकारी कामाचो एक सरदार आसलो. ताचो पूत पिडेन पडिल्लो. जेजू जुदयाता म्हणून गलिलियाक आयला म्हणली खबर आयकून सरदार ताचे सरशी गेलो. आनी ताणें कफरनावाक येवन मरूंक लागीं जाल्ल्या आपल्या पुताक बरो करीसय म्हूण ताचे लागीं मागी लागलो. जेजून ताका सांगलें, खुना आनी असर्या पळयल्ले खरीत तुमी सत्मनचे आसावे. सरदार ताका परत लागलो, सायबा, म्हज्या पुतान प्राण करचे आदीं तूं चिक्के ये. जेजू ताका म्हणालो, वस, तुजो पूत वांचतलो. जेजून सांगिल्लें उतर सत्मानून तो मनीस गेलो. पूण तो वाटेर आसतनाच ताचे साखर ताका मेळोवंक आयले आनी कबार दिवन म्हणाले, तुजो पूत जिवो आसा. सरदारान तांचे लागीं विचारलें, कितल्या वरार तो सनीन जालो? तांणी जाप दिली, काल दनपारां सडून 1 वरार ताचो ताप सुटलो. तुजो पूत वांचतलो म्हणून जेजून सांगिल्लें तितल्या सुवेळार म्हूण बापायक समजलें. अशें तो आनी ताचें सगळें घराणें जेजूक सत्मनूंक पावलें.
जो दैयतावन गलेलियक आयल्या उपरांत हेंचे सुन केल्ले दुसरे असरिये देवाचे उतर है क्रिस्त बाबा नानी बहनों मोटवियां नियाल दिन सोसल्यार जमीन पुली थाऊ पाथी ने विशांत बवड़ता विशांत वी आर 24/7 क्रिश्चियंस पार्ट टाइम क्रिश्चियंस नहीं आमी एक फ्लाइटर एकलो भक्तिवंत क्रिस्तांव आसलो आनी थंयसर अशें हर एक पुती वेटर एर होस्टेस येतात आनी खान पिवन हाडन दितात वैमो पयशे लगावपाक जाल्यार सोरो पिवंक हाडन दितात अशें ट्रेनत एर होस्टेस ताच्या कितें ताचें काम आसलें तशें येता आनी तुका कितें हाडी सय मनीस सारता आनी तो म्हणटा नो आय डोंट ड्रिंक म्हाका नाका म्हाका भोगता की हांवें कांय सर्व केल्लें सारकें जावना गाय म्हजी रीत बरी नातली गाय परत वचून एका प्लेटींत या एका ट्रेनत प्लॅटरांत बरें डेकोरेशन फुलां आनी दवरता आनी म्हणटा सर आय एम सॉरी जर हांवें तुका बऱ्या भशेन ट्रीट करूं नासल्यार कितें कान घेताय आनी तो म्हणटा ना हांव पिये ना तिचे हट्ट सोडिना एरो स्ट्रेस वचून थंयसर पायलटा लागीं सांगता आनी म्हणटा तो पियेना तो एकलो आसा सकडांनी खान गेला तो नाका म्हणटा कांय म्हाका बेन दिसता हांवें कांय सारकें सर्व करूं हांगाय तेन्ना तांचे पैकी एकलो एसिस्टंट येवन म्हणटा कितें जालें सर कित्या पियेनाय या कितेंय घेनाय कित्याक आनी तो म्हणटा नो आय डोंट ड्रिंक आय टोल्ड यू म्हाका पसंद ना आनी म्हाका नाका हांव फ्लायटार पिये ना म्हाका गरज ना तेन्ना ना पायलट म्हणटा वो म्हणटा हांव तें पायलटा सशेन येता म्हणटा म्हाका कळीत ना कितलें सदें पायलटा सशेन येता आसतना थंयसर म्हणटा सर वाय आर यू नॉट टेकींग एनीथींग कितें जालें तेन्ना तो म्हणटा यू टेक फस्ट म्हणटा तूं म्हज्या पयलें तूं पिये म्हणटा आनी नो एकॉर्डींग टू द प्रोटोकॉल वी कॅनॉट ड्रिंक वी पायलट्स वायल वी आर आमी रेल्वे कितें फ्लायट चलोवन आसतना आमी पियोंक नजो नो यू ड्रिंक नो प्रोब्लेम नो म्हणटा नो वी आर ऑन ड्युटी वी कॅनॉट ड्रिंक तेन्ना हो मनीस म्हणटा आय एम 24/7 ऑन ड्युटी आय एम 24/7 क्रिश्चियन आय कॅनॉट ड्रिंक भवानी भयणी 24/7 आमी क्रिस्तांव देवान विजमितां केल्लें तें दळां मात्र न्हय देव आमकां कितें दळां जाय तें दळां मात्र न्हय हर एका घडये आमी क्रिस्तांव जावन आसां आमचें आमचो कायदो कितें आमी पळोवंक गेल्यांव तर आमच्या जिवितान जायतें देवान बरें केलां पूण कांयच बोगना आमकां एकलो अक्रिस्तांव ह्या कोणी दुसऱ्या धर्माचो जेजूक वळखता जेजूक समजता मोग अनुभव करता तो घरां घरांनी वचून जाय जाल्यार सांगता जेजून कितें केलां म्हज्या जिवितांत कितलें बरें जालां आमकां येतोळ मुसोर जिवितांत कांय बरें केल्लें ना देवान वैमू खंय मनी आमी सांगलें आसा गी एक व्हड अजाप जालें म्हज्या जिवितांत व्हडली व्हडली अजापां जाल्यार मात्र देव आमच्या जिवितांत काम करता आज मुसोर जिवो आसा आज मुसोर चलोवन आसा म्हज्या देवाक खोगलीक म्हणून आमी खंय मुसोर सांगिल्लें आसा गी अक्रिस्तांव हें सांगतात क्रिस्ताक वळखल्ले ते मनीस वी आर 24/7 क्रिश्चियन्स आमचें उतर आमी कितें आयकतांव आमी कितें पळयतांव सगळें आमच्या मोतींत आमकां हाडूंक जाय वी आर 24/7 Christians, we are on duty always till our last breath. Amen. Abba, Baba, Sir.
भवनानी बहिणीनों मुझे आनी तुमचे हे पवित्र मी साचे बलिदान सर्वेस परमच्या देव बापाक मानता तसले जाऊ मन मागात सर्वेस परमच्या दयाळू बापा आमी तुका ओपून दिताव त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळो ताचे वरवीं पातकी सैमाच्यो आमच्यो आदल्यो साली सोडूंक आमकां बळ दी आनी सस्नाच्या जिविताच्या मार्गार फुडें वचूंक आमची अथीर पावलां सांबाळ हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पर तुमची सोवें आसूं आमची काळजां आमी उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे महिमेची वाखणी आपल्या कुर्साच्या उतरावरत्या बोळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमयांची जुक्रिस्ताची कूट आनी रगत आपले स्कुशीन क स्मरण सुसंकुमेचे आदी ताणें वुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळचां तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बवडता सोगट परगजुया Jesus jeevan saaya Jesus novya ye tholo Baba Jesus chamorna soni puno jeevan pana sami bhakti pani ugdas kartau ani ho jeevita sundo ani hi sarvane chi kals tu ka samarpitau
तुझे मुखारी यूं कनी तुझे सेवा करूं हम काम फवो के लिए दिखो ना मितो का दिन वास्ताऊं अनि जेसु जी कूड़ा निरगत से उतले हम समेस्तां पवित्रत में और भी एक टाइम कर मन अमी नम्र था इन मकताऊं सर्विस परा अके पृथ्वी चिर विस्तार ले तुझे पूवी सब इस वोगड़ास कर अनि फ्रांसिस समचा बगी वन बापा पीटर पाउलम चा गोवली बापा अनि सगले या सुखी वर गां बराबर तिका पृथ्वी मोगान तो वाडई पुनर्जीवनपण सबर वस धरून मेली आणि ती आमच्या बाबा बहिणींची तुमका कुलत कर तांका दिस गतीन मेल्या सुमेस्तांक तुझे परसळीत मुखा मळ पळोंग फावो कर आम सुमेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागताव हांव खुवार मुर्य देवाची माई सांगती भगिवंत जे ते सोपती भगिवंदर मुदता आणि सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुझी महिमा गाऊं कमका फवो कर जेजू क्रिस्ता तुझा पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्रत्म्याचा एक पोनान सर्वपद वेदार बापा सर्ववंदनानि वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन आमच्या सुडवंदराची आसना मनान धरून त्याने शिकलेले प्रार्थन विशेष रितीन हेरांक बक्षूंची सकत आमकां फावो कर सोमया मन मागून भक्तीपणी आता म्हणूया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समघाई तुझी कुशी सरगारसता तशीच संसारांत जाव आमचो दिसपट्टो ग्रास आजून घान दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तसे आमची पातखां बोगस आणि आमकां ताळ्ळेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परा सर्व वायटांतली तूं आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गी चेंबाक आणि आमच्या सोडवंदला जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार ककुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आणि महिमा तुझी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्त तुम्ही तुझे दमद थांग म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय सुमिया पूण तुजे पवी सभेच्या बावर्ताचे दिस्ट घाल आणि तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूंच तिका एक कोटान सांबाळ तुजो जियेता आणि राजवट चलयता ही ससनाच्या ससनात सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिया देवाचे शलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शलिये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया हो सवनसा जेजू देवाची शेळी तुजो आणि मुजो ससनाक मोह करता तो ह्या शेळीच्या जेवणाका पहिलेली आम्ही हरी एकली सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पवना पूण तुझ्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडानी रगत आमकां ससनाच्या जिवितांक सांबाळू मोहना
प्रार्थुया प्रीति च बापा ह्यातु च पवित जेवन वरवी आमकांतुच्या जीवन भर आणि नवीन कर आणि दिसान दीस आमकां अधिक पवित्र करून ससनाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सवे आसू आणि सर्पद वेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्म तुमचे आशीर्वाद घालू वसने याद क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता भवन आणि बहिणीनो दोन दिसांची रितीर संपली वैमो फाल्यां तिसरो दीस फाल्यां कुमसरां आसतलीं चार तावन पांच वरां पर्यंत थंयसर हॉलांत सैर याजक आसतले त्या देखून सगळो दीस आसा आज आनी फाल्यां दयाकर्ण नियाळ करा बऱ्या तरान बसाय कडेन बसा बस साडे सात जालीं वरां हांवें सांगलां तुमच्या वेळाक हांव मोल दिता म्हणून सो दोन मिनटांनी हांव अखेर करता नियाळ करा खंयसर हांवें सांगलें आज एक तुमी चिंतूंक जाय हांवें कशें बदलावन हाडयेत हांवें कशें बरें सावयेत आशिवच्या बदलाक हांवें कितें दिवयेत हांसून नियाळ करा खंडी सावन कळतलें खंयसर आमी सुकल्यांव जेजू आमची पट्टी अशें ना जेजू आमी कितलीं पातकां केल्यान कशें केल्यान खंय केल्यान तें अशें ना जेजू म्हणटा आस्तांव न्हू तूं बरो आसा आस्तांव नवें जिवीत जिये हर एकल्यांक तेन सकिल्लें जेजून ह्या संवसारीन जियोन आसतना सयत बावडता साय गुण सरलय पाटली जिवीत ताका नाका आनी मुखार बरें जाय ते देखून पाल्यांचो विशेश दीस जावन आसतलो कुमसाराचो सक्रमेंत घेतिल्ल्यांस पांच वरार आमी सक्रामेंताचें आराधन प्रारंभ करतलीं हांव चड आनी चड वेळ पाल्यां आराधनान करसूंक प्रयत्न करतलें हांव जायते उलयलें हांव जायतो नियाळ केला पाल्यां सोमय संगाता करसूंक प्रयत्न करया विशेश रितीन कुटुंबान संगाता बसचें घोव बायल संगाता आसात जाल्यार भुरगीं आयल्यान जाल्यार संगाता बसा दयाकर्ण म्हजी कलती विनंती संगाता आमी मागतलें हांव आराधना वेळार विशेश रितीन बसतात मू लज नाका संगता बसा संगता माकिया कशें घरां आमी मागतलें हांव तशें चड आनी चड वेळ सक्रमेदाचें आराधन करसूंक प्रयत्न करया हाका तुमी तुमकांच तयार करचें गरजेचें आसा जेन्ना हांव उक्तो जाता सुमेचे आशिर्वाद सदांच म्हजे भितर येवंक शकता हांव दामपलेलो आसा जाल्यार कोणें कितें केल्यार म्हाका बरें जावंक जायना हें समजून घेवया हांवें काल तुमकां सांगिल्लें 25 kg टेबल जड जावना हांव अस्कत जाल्या बोळ मागया जेजू आयतो आसा म्हाका आनी तुका बरो करूंक आनीकय बरो करूंक नितळ करूंक त्या देखून चार तावन पांच वरां मसूर कुमसार उपरांत आराधन मागीर स्तुती होगळाप मागीर मेस आसतलें दयाकर्ण सगळ्यांनी बरी तयाराय करून येवचें सगळं उभे राहूया सगळं थाळी पटून सर्वेस पराची स्तुती करूया मैने वाताची गत्याने आल्या सर्वेस पराची स्तुती करूया मैने वाताची गत्याने आल्या सियोनाच्या निवास्यानो बोब महारा सियोनाच्या निवास्यानो बोब महारा कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा हालेलुया हालेलुया सर्वेस पोरा स्तुती कर हालेलुया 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 सर्वेस पोरा स्तुती कर हालेलुया
सवे ओंकार मरी आशीर्वादी आम सां सबस्त्याम भगवान कुर सुचि कुर्वेन योरुम काम चिदवा आम च दुश्मनंती बपचे पुताचे पवित्रत्मचे नमी आमेन।